449, number 1. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. म्हजो जीव सरस्वराची वडवीक गाता, म्हजो आत्मो म्हज्या तारकांतय उल्हासान उडता. म्हणल्यार मोरयेच्या स्तुती गायनांच्या भग्नासवे आज आमची बहीण सिस्टर क्रिस्टिल्ला तिच्या धार्मीक जिणेची 25 वर्सांच्या संभ्रमान आम्ही सर्वां संतोषान एका कुटुंबा भाशेन देवाक अर्घ बलिदान भेटोवंक सांगाता जमल्या. 25 वर्सां आदी चॅरिटी मेळान बहीण सिस्टर क्रिस्टिल्ला जेजूच्या आपोवण्याक धैर्यान फाळो दिलो आनी सर्गींच्या राजा पासून वावरूंक परगट निचेव केलो. फाटल्या 25 वर्सांनी देवाच्या सेवेंत ती विश्वासी रावल्या आनी जेजून दिल्लो माया मोगाचो उपादेश शिक्षकी सेवेंत दुबळ्या धाकट्यांचे भुरग्यांचे स्त्रियांक आदार अशें सबार रितीने देवाची सेवा उदारपणे आनी निस्वार्थपणे दिवन सर्गींचे राज ह्या संवसारी आसा करूंक प्रयत्न केला. आज वर त्या संतोषान ती तिच्या धार्मीक आंगवण्याची 25 वर्सांचो उगडास कान देवाक अर्घ दिताना आमी तिचे संगी मेळ्या. देवाक दिन वाचुया आनी देवाचे विश्वासपण वाखाणया. तशेंच फुडल्या वर्सांनी जेजूचो विश्वासपणे पाटलाव करूंक आनी चॅरिटी मेळान क्रियाळ सांदू जावन जेजूच्या राजाची खरी वावराडी जावंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. ह्या मिसाच्या बलिदानांत फवते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. संगात आमी म्हणया, हांव पातकीन सर पदुदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गणो उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडां उसरून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पवड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदां संवकार मरी सगळ्या देवतांगान भक्तां तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Oh
आणि शांती ताच्या इष्टान संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेगार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप करता आमची काकुट तू बापाच्या उजव्यात बसता आमचे मागणे मारून घे कित्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. बापा सर्व देण्याच्या दातारा आमचे सगळे आणि आम्ही सगळी तुवें दिल्लें देणे म्हणून आम्ही जाणाव तुझ्या मितमेर नसलेल्या बळेपणाचे उपकार वळखून घेवंक आणि सगळ्या काळजान आणि सगळे सक्तीन तुजो मोग करूंक आमकां शिकय म्हणून आमी मागताव आमच्या सुम्यान तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुबें पवित्र आत्म्याचे एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. गणन पुस्तकांतले वाचप सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें आरोना कडेन आनी ताच्या पुता कडेन उलोवंक तांकां सांग तुमी इस्रायलितांक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय तुमी तांकां सांगा सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकूं आनी तुजी दया करूं सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. देवाचें उतार हे देवाचें वडोवकार. मोजा देवात
सा पावलून कोरिंदकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. हांव कोणाचो गुलाम म्हणून तरी जाता तितल्या मनशांक जोड घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जावंक पावलां. जुदेवांक जोड घेवचे खातीर जुदेवा मोदें हांव जुदेव जालो. नियमशास्त्राकाल आसलेल्यांक जोड घेवचे खातीर नियमशास्त्राकाल नासलेलो हांव नियमशास्त्राकाल आसलेले बरी जालो. नियमशास्त्राकाल नासलेल्यांक जोड घेवचे खातीर नियमशास्त्राकाल नासलेले बरी हांव जालो. तशें म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विणे हांव आसा म्हूण न्हय, निजाकी हांव क्रिस्ताच्या कायद्याकाल आसा. अस्कत्यांक जोड घेवचे खातीर हांव अस्कत्या मोदें हांव अस्कत जालो. कशेंपुणी करून थोड्यांक बाचाव करीजे म्हणल्या खातीर कोणाक कितें कितें हांव जाय तें हांव जालो. हें सगळें सुवर्ते पसोत हांव करतां, कित्याक म्हाकाय तांतू वांटो मेळ्ळो जाय म्हूण म्हजो एक भरवोसो. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. संतोष उल्हास पावया. सर्वेस्परान केल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिवून गावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सव्वी आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तुम्ही पृथ्वेचे मीठ जर आणली जाले तर कित्यान ताका खारसाण दिवची. भायर उडोवंक आनी पांयां तळा मस्तूंक शिवाय हेर कितें उपकार ना. तुम्ही संवसाराचो उजवाड दोंगराच्या ताळवेर बांदला ते शहर लिपोवन उरना. कोणीय मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना. बगार घरांत आसलेल्या मेस्तांक उजवाड जाय सो दिवटणेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळूं ते तुमचे बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गेच्या बापाक महिमा दिवं. देवाचें उतर हें. मोगाच्या भाव भयणीनो, प्रत्येक जावन सिस्टर क्रिस्टेला धार्मीक जिणेच्या आरोप्योत्सवाच्या संभ्रमांत तुवें आमकां सर्वांक आपोवणें दिलाय. हो संभ्रम दोन रितीचो जाता. जुबलेवाच्या संदर्भार एक जुबलेव करतेली ती देवाक अर्गां दितात. आयच्या स्तुती गायनाच्या उतरां बरी. म्हजो आत्मो म्हज्या देवा थंय संतोसता. कित्या खातीर संतोसता? मरियेच्या स्तुती गायनांत पॉयंट नंबर 1, 2, 3, 4 अशे सबार विशय आसात. कालत्यांक उंच बारले, आशिर्वादांनी भरले, देखून हांव अर्गां दितां. अशे अर्गां मनान जुबलेव संभ्रमची संतोष पावतना जुबलेव संभ्रमच्याक पळोवन इतल्या वर्सांनी कितलें बरेंपण आमकां फावो जालें म्हणून संभ्रम भाग घेवची आमी संतोष पावता. आनी म्हणटा फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले उतार सांपावलोचे. तुमकां तुमचो उडास करतना हांव देवाक अर्गां दितां. देखून तुका पळयत आसतना देवाक अर्गां दिवंक हांगासर आसात. देखून आयच्या वांजेलांतले उतर आसा तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. देखून तुजें बरेंपण पळोवन समजून इतलो लोक सबार लोक विविध गांवांत हांगासर पावला. सबार याजक हांगासर आसात. तशें आसतना थोडी चिंतना आमी नियाळ्या. पयल्या सुवातेर जुबलेव करी जाय म्हणून देवच आज्ञा दिता म्हणल्यार एक विशिश्ट गजाल. 40 आनी 9 वर्सां जाल्लेंच
तो सांगता तुम्ही सांगता मेळा आनी संतोष पावा जुबलेवाचे वरस तशें म्हण सांगल्यार संभ्रम अशें न्ही अर्गां दिवच्या खातीर इतल्या वर्सांनी देवाची इतली मिसनार आशिर्वादां आयली देखून हो एक वेळ अर्गां दिवचो देखून अर्गां दिवन संतोष पावचो तसलो देखून हे एक संभ्रम आमचे मदें आज आसा हो 25व्या वर्सांचो 25व्या वर्सांचो 50व्या वर्सांचो 60व्या वर्सांचो 100व्या वर्सांचो जुबले करची रिवाज आदी थावन आसा आनी आयले वरच्या दिसांनी 10 वर्सांचो 15 वर्सांचो 20 वर्सांचो 40 वर्सांचो आनी 80 वर्सांचो अशे संभ्रम आसात तातूंत कांय समस्या कांय नात हर एकल्या की अर्गां दिवंक तांचे सांगता वावुरलेल्यांक आपोवन संतोशान भागीदार करूंक आनी सगळां मेळोन सांगता मेळोन देवाक अर्गां दिवंक हे सर्व अवकाश आमकां फावो जाता देखून ह्या थोड्या संभ्रमाक विशेष मोलादीक वस्तूंची नांवां दिल्यान 25व्या वर्साक रुपे म्हळा 50व्या वर्साक भांगार म्हळा 60व्या वर्साक डायमंड वज्र म्हळा आनी 40व्या वर्साक माणिक म्हळा अशें 100व्या वर्साक कितें म्हणटात म्हाका कळीत ना खंयचे वस्तू ताका ताची नांवां आसात येदोळ म्हाका कळीत ना कितेंय जावं तशें म्हळ्यार एक मोलादीक वर्सा स्पेशल मायलस्टोन विशेष मैली गल्लो जावन आसा आतां सिस्टर क्रिस्टलाचो जुबले संभ्रमतना खंडीत जावन मरियेच्या स्तुतिगायनाच्या उतरां बरी म्हजो आत्मा देवा थंय संतोष पावता आसतना आमी तिचे खातीर संतोष पावया आनी तिच्या जिणयेचेर नियाळ करतना भोव थोड्यो संगती पवित्र पुस्तकांतल्यो उडासाक येतात आतां अशें आसतना हो संभ्रम जावं 25व्या 50वो 60वो या 10वो 15व्या वर्सांचो या 40व्या वर्साचो हो संभ्रम वर्सांचो संभ्रम न्ही नॉट ए जुबली ऑफ द इयर्स इतले वर्सां येयले देखून संभ्रम अशें ना हो संभ्रम कसो म्हणून सांगल्यार 25 वर्सांच्या समर्पणाचो संभ्रम इतल्या वर्सां समर्पण इतल्या वर्सांचो त्याग ताचो संभ्रम 25 वर्सां जावन बरेपण करूंक फावो जाल्ल्या खातीर देवाक दिन वचून संभ्रम आमी 25 वर्सां तिचे तावन बरेपण देवाचें बरेपण तिचे तलाबले देखून संतोष पावन संभ्रम हेरांच्या जिणयेंत संतोष हाडलेल्याचो संभ्रम तिरासणेचो संभ्रम अशें संभ्रम ह्या संगतीचो बरेपणाचो संभ्रम वर्सांचो न्ही वर्सां तशेंतल्याक जावनूच आसतात तातूंत कांय विशेश गजाल आसना पूण ह्या सर संगती खातीर हो संभ्रम आपी करचो देखून देवान जुबले उपकारा म्हणटा आसतना वर्सां जालीं देखून संभ्रम न्ही ह्यो सर संगती घडल्यात देखून बरेपण जाला देखून संभ्रम देखून ह्या संभ्रमांत भागीदार आमी जावन आसा आयच्या दुसऱ्या वाचपांत ही उतरां आसात कोणाक कितें जाय तें हांव जालो हे आमकां हर एकल्याकी आपोवणें आसा कुटुंबांत वडिलां आपल्या भुरग्यां खातीर कितें जावंक जाय तें सक्कड जाता ल्हान बाळशी आसतात तांचे बरी उलयतात तांचे बरी चलचे बरी तांकां खुशी पावचे बरी कितें करूंक जाता तें सक्कड करतात तें आमी पळयता तशेंच धार्मीक जावन आसल्यार खंयसर आमी वेता थंयसर कोणाक कितें जाय तें आमी करूंक आसा कोणाक प्लीज करूंक न्ही तांकां खुशी जाता तशें न्ही ती आमची जबाबदारी देखून अशें आतां अशें आसतना क्रिस्तलाच्या जिणयेंत आमी पळयले प्रमाणे हांगासर आयलेल्या लोकां मदें आनी आमच्या गांवांत साबार जाण उलयल्या वेळार ह्यो थोड्यो संगती गुमानाक आयिल्ल्यो आसात सिस्टर क्रिस्तला इस्कॉलांत शिक्षकी फिरगजेंत विविध वावरांची प्रेरकी प्रत्येक जावन भुरग्यांचे संघटन आल्तार भुरगीं सोडालिटी भुरग्यांचे कॉयर वाड्यांत ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचे प्रेरकी संपूर्ण मेतेरपण लितुर्जीचे मुखेलपण फिरगजेंत खंयचो वावर आसा जाल्यार ती हजर अशें हर एका गरजेंत पावोवंक गरजेवंतां पावोवंक ती मुखार सरलेली आमकां दिसून येता ಹುಲ್ಲಾಗು ಬೆಟ್ಟದಡಿ ಮನೆಗೆ ಮಲ್ಲಿಗೆಯಾಗು ಕಲ್ಲಾಗು ಕಷ್ಟಗಳ ಮಳೆಯ ವಿಧಿ ಸುರಿಯೆ ಬೆಲ್ಲ ಸಕ್ಕರೆಯಾಗು ದೀನ ದುರ್ಬಲರಿಗೆ ಎಲ್ಲರೊಳು ಒಂದಾಗು ಮಂಕುತಿಮ್ಮ ಏ ಡಿ ವಿ गुंडप्पाच्या मंकुतिम्मना कग्गंतली उतरां ही सकाळांक सडावता मी मस्त पडी आयकला देखून कितें म्हणटा तो कितेंय तूं जा ಹುಲ್ಲಾಗು ಬೆಟ್ಟದಡಿ या ಮನೆಗೆ ಮಲ್ಲಿಗೆಯಾಗು कितेंय जा पूण ಬೆಲ್ಲ ಸಕ್ಕರೆಯಾಗು दीन दुर्बलರಿಗೆ कोणाक गरज आसा तांकां ಎಲ್ಲರೊಳು ಒಂದಾಗು असले एक कालेत सिस्टर क्रिस्टलाचे म्हणलें लोकांनी सांगलां ताच्या उपरांत आमी अनेक उतार उडासा कडेन कर्मण्ये वादिकार असते मा फलेशु कदाचन
हे उतार हांवें सबारपटी बेळान सांगला सडावत हिंदू बावंडां तुमी पळयल्या नेक्स्ट टायम ऑब्जर्व करा तांचे मोर्नाचे न्यूज गेल्ल्या तळा सडावत अशें घालता कर्मण्ये वाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन तशें म्हणत तो वावुरलो खंयचेय फळ आशे नासतना वावर फळ आशे नासतना वावर असले एक कालेत असले एक संगत सिस्टर क्रिस्टलाचे म्हणून हांवें विसारलेले आनी सांगलेले आसा ताच्या उपरांत आनी एक उतार हांगासर अडयेता उडासा काडचे हे जावन आसा ಇವನಾರವ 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 ಎಂದು ಎಣಿಸದಿರಯ್ಯ ಇವ ನಮ್ಮವ ಇವ ನಮ್ಮವ ಇವ ನಮ್ಮವ ಎಂದು ಎಣಿಸಯ್ಯ ಕೂಡಲ ಸಂಗಮ ದೇವ ನಿಮ್ಮ ಮನೆಯ ಮಗನು ಎಂದೆಣಿಸಯ್ಯ बसवणाची वचनांतले उतार पळया सगळे आमचेंत इवन वो कोण ही कोण तांची कितें सेवा करीचे चिंता बत्तना खंय सेवा आसा थंय आमी सेवा दिवंक फुडें अशें आमकां सगळ्यांक जबाबदारी आसा आनी ही जबाबदारी बऱ्या तरेन केल्या सिस्टर क्रिस्टिलान म्हणून आमी समजत हांव लोकांनी सांगलेल्या तांच्या अनुभवा वरवीं अशें आसता असल्या विशेष बरेपणा खातीर आमी संतोश पावत आसतना सांपावलाची उतरां परत आमी उडासा काडया हांव गुलाम न्हय पूण हेरां खातीर हांव गुलाम जालो हांव कितें कोणाक जाय जाय तें हांव जालो अशें जाल्ले वरवीं कितें जाता कोणाक एकल्याक हांवें बाचाव करी जाय म्हणल्या खातीर बरेंपण जाय जाय म्हणल्या खातीर नॉट बिकॉज आमकां पार्टीचो कळो ना देखून भाग गेल्या आनी मार खावून रावल्या नॉट बिकॉज ऑफ दॅट इट इज अ ग्रेटर रिस्पॉन्सिबिलिटी देखून उरले आमकां आसोवन दित वो एक खोलो मनीस म्हणून ही एक कसली व्यक्ती म्हणून आमी कित्याक केलां म्हणून सांगलां तें सांपावलाचे तरफे कोणाक कितें जाय तें आमी जाल्या सो दॅट देवाची महिमा प्रगट जावचे खातीर बरेंपण जावचे खातीर आमी मुखारून वता आसतना वांजेलाचे उतार आज काडलेलें जावन आसा तुमी जावन आसात मीठ रूच तुमचें मीठ तुमी जावन आसात उजवाड ही एक आमची कॅथलीक क्रिश्चन आयडेंटिटी आमची आयडेंटिटी कार्ड आमकां मस्त कडेन विचारता कनिश्मारीक विचारतात आनी आधार कार्ड विचारतात आनी कितें बँक अकावंट विचार सगळें आमी दिता आमी कितें काम करता खंय आसा पुरा जेजू कितें म्हणटा म्हळ्यार त्या आयडेंटिटी कार्डांत आमी रूच तुमचें मीठ आमी काळोख जावन उजवाड म्हणून गेली दॅट इज अवर आयडेंटिटी ते ना जाल्यार उरले खंयचे आमचे डिग्री आसल्यार वॉट इज द यूज एक आमी आसले कडेन एक थंय रूच जायना जाल्यार आसली रूच वसात जाल्यार संतोश भरीत आसलें एक वातावरण तें आसलें आमी आसले वरी तें दूख येता जाल्यार ते एक बऱ्या तरान सगळी समा आसतना लिंबो पिळचें म्हणटा दुदाक तशें जालें जाल्यार वॉट इज द यूज देखून आमकां ती एक जबाबदारीच आसा देखून ती आमची आयडेंटिटी तुमी रूच तुमचे मीठ जावन आसात काळो कांदो उजाड असली जबाबदारी करूंक फुडें सरलेल्या सिस्टर क्रिस्टला थंय आमी संतोश पावया हंसलेखाचे एक उतार अशें आसा दीपदिंद दीपವ ಹಚ್ಚಬೇಕು ಮಾನವ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಪ್ರೀತಿ ಹಂಚಲು ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ಮನಸ್ಸನ್ನು ಬೆಳಗಬೇಕು ಮಾನವ ಮೇಲು ಕೀಳು ಭೇದ ನಿಲ್ಲಲು ಭೇದವಿಲ್ಲ ಬೆಂಕಿಗೆ ದ್ವೇಷವಿಲ್ಲ ಬೆಳಕಿಗೆ ನೀ ತಿಳಿಯೋ ಬಾರಿ उतार उजवाडाक द्वेष म्हणून ना पूण उज्याक ताका भेद ना ते सगळ्यांक उलपायत पूण बेळक उजवाड आसा ताका द्वेष ना देखून बरें करूंक शकता देखून ही एक विशेष तिची सेवे मुखांतर आपणाची जिणी समर्पिल्ल्या क्रिस्ताला थंय आमी सर्व संतोश पावता तिसरो विशय आयचे पयले वसाप काडला आमी एक विशेष गजाल पळयल्यार आमी वर्स सुरू करता आसतना रातीच्या मिसाक 31 तारीखेर संजेर पयले वसाप खंयचें बेसांवाचेंत पळया सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवं तुमकां सांबाळूं सर्वेस्पर आपल्या मुखार म्हणसर प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं असलें उतरां पळया कोणाक नाका ती उतरां आयकूंक आमी वर्सां सुरू करतना सर्वेस परत म्हणटा आसल्या उतरांनी बेसावन दिया एकामेकाक आनी आज आमी सिस्टर क्रिस्टलाक इतलीं बेसांवां फावो जाल्ल्या खातीर अर्घां दिता आसतना ती अर्घां दिता इतलीं बेसांवां तिचेर फावो जाल्ल्या खातीर देखून आमी संतोश पावया आनी तिच्या वर्त्या ह्या गणितांत आमी संतोश पावता आसतना देवाक अर्घां दिवया क्रिस्टलाच्या जिविता मुखांतर आमी अनेक संगत हेरांनी सांगलेली ती संक्षिप्तरा सांगचे जाल्यार सर्वे भवन्तु सुखिना सर्वे संतु निरामया अशी उतरां आसात म्हळ्यार
सगळ्यांकी बरें जावं लेट देर बी गूड इन वेरेवर आय एम अशें असल्या उतरांनी आमी बरें करूंक शकता जाल्यार आमकां खंडीत जावन आमचे जिणेक एक अर्थ आसा इट विल बी व्हेरी मिनींगफूल देखून असल्या जिणये मुखांतर मीठ जावन उजवाड जावन हेरांक रूच दिवंक आनी उजवाड जावंक शकलेल्या खातीर क्रिस्ताला सांगता आमी संतोश पावया देवाक अर्गान दिवया. सर आमी उबे रावन आमची प्रार्थना देवा मुखार आतां आमी उबारुया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे हायक. बापा आमचे मागणे आयक. दैविक आपुणे स्वीकार कर. पवित्र सभेचो मुखेल जावन विसरल्या आमच्या पापा फ्रांसिसाक, आमचो गोवळी बाप पिटर पॉल साल्ताना, सोमेस्त गोवळी आनी मुनियाराक तूं सांबाळून वर. तांची जिणी देणी आख्या पवित्र सभेक तुजो मोग पासारचें बळवंत हातेर जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज जुबल्यो संभ्रमच्या भयण क्रिस्तेलाचेर तुजी दयाळाची आशिर्वादा घाल. ती आपल्या समर्पित जिणेची 25 वर्सां संपयत आसतना तुजो पाटलाव करूंक तिका हानिकी बळ भलायकी सूख आनी संतोष लाभय म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सिस्टर क्रिस्टेलाच्या सर मोगाच्या मनशा पासत मागता. तिका तिच्या ल्हान प्रायेर तिका बऱ्यान वागोवन तिका तुजे सेवेन समर्पिल्ल्या तिच्या बाबा मांयक, भाव भयणींक आनी सर मोगाच्यांक तुज्या बेसावांनी भर. संवसारी जिवीत संपोवन तुजे संगी पावुल्ल्याक तिच्या माय बाबाक, भावाक, भावोजीक आनी भुरग्यांक ससन जिवीत लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या बोवारी विविध कारणाक लागून कश्टोवच्या भाव भयणींक तुजे समोर हाडटा. आनीत अन्याय, पिडा, दुर्बळकाय, जात, धर्म मदीं द्वेश ह्या खंयच्याय आक्रमाक बली जावन कश्टोवच्या सर्वांक तुज्या गोपान घे. तांचे कश्ट हाळू करूंक आमकां तांची पुरती मजत दिवचे उदार काळीज दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. फाटल्या 25 वर्सां रिलिजियस जिणेंत भयण क्रिस्टेला जिवीत मुखारसून व्हरोवंक आदार आनी मार्गदर्शन दिल्ल्या प्रांतीय वडील सुपिरियर आनी आदार दिल्ल्या सोर धर्म भयणीक तुज्या जानवायन भर. देवाच्या शेतान सहा वावराडी जावन सेवा अर्पोवंक तांकां तुज्या सक्तेन भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आयच्या दिसा मिसाच्या बलिदानान आजाराच्या आमच्या कुटुंबादारांक, सैर्या धैर्यांक, धर्म भयणींक आनी मोगांच्यांक बरी भलायकी दी म्हूण मागता आसतना मिसाचे बलिदान भेटोवचे आमच्या प्रधान येजाक बाप अनिल तशेंच सहा बेटवणी भेटयल्ल्या सोर येजाक भावांक मोतेचें समाधान आनी मिसा वावरांक तृप्ती आनी दादोसकाय लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा आमी उसारल्यानी उसारणांतली सर मागणी तूं स्विकार कर. धर्मीक जिणेचो 25 वर्सां संभ्रामची आमची भयण क्रिस्टलाचेर तुजें बेसावां घाल. तिच्या मोगाच्या सर मनशांचेर तुजें बेसावां घाल. आमी हर एकलीं आमच्या बेसा प्रमाणे समर्पीत जिणी जिवंक जायशें करपा तूं आमकां फोव कर. या आमी मागता हांव त्याच क्रिस्त आमच्या सोमी आमरी फात. Amen. Page number 456, number 7. हाडून या तुझी बाळा
मारवोची म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वेस देव बापाक मानतात असलें जावं दे म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या आनी आख्या पुस्तकाच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव मोगाळ बापा, तुवें केले उपकारा खातीर हो वख आनी सो याज्ञा आमी तुका समर्पितांव. आमकां फोव नासतना तुवें दिलां तीन देणी तुज्या नांवाच्या महिमेक भेटूंक आमकां फोव कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव. तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमच्या सोबे आसू. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळ्यांनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कैदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. ताचे सोवी सगळी रसना नवी करून तुका बापा मानवले आनी ताच्या देवपणांत आम्हा सोमेस्तांक तुवें वांटो दिलोय. सायंबान तो करो देव तरी ताणें आपणाक खाली केलो आनी कुर्सार आपलें रगत व्हरून संवसाराक ताणें शांती जोडली. देखून सगळे रचने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी तसो पाटलाव करतेल्यांक सासणीक जिवितकारान तूं जालोय. तर आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सळदळ बारा सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा.
कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्रत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंतीतानाच ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खाशा पोरजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कळतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी आदल्यान तीन देनी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून हो संस्कार सांबाळता. तो पराधीन जाल्ले ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो सामारपूंची. त्याच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत पदकाच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत हें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Bawarta so good purgotuya. Sumya Jesu, tujhe maran, ame samaramta. Tujhe guna, jeevan paun, ame karta. बापा आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या आनंद बरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडणेचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बग्यांत आंकवार मरयेच्या तुज्या भगवान धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षींच्या आनी सुमेस्त भक्तां सांगाता तुवें वेंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी धारान फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगियन बापाच्या, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापाच्या संगाता, पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळ्या आनी मणियारा बराबर तुज्या पुतान तुका सोडून घेतलेले सगळे परचे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरी तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दये करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुज्या इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मायपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं
त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेलें प्रार्थन देई घेवन गावुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्यांका तुझी खुशी स्वर्गा जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडतो त्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या ओक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळे पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वाईटांतली आमकां निवार, दया करून या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशन अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय. महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सौम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थ्यांचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं, एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काबूल कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काबूल कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपण लभलेली आम्ही सर्व सुभागी. सोम्या तुझे भितरीचे म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. Page number 462, number 7. Jesus, tu jae
मुजो आशेता जेजू तुका लालेता मोजी तामता ताय मोजी भक्ता जेजू तुझ्या येण्या हदमो मुजो आशेता जेजू तुका लालेता मोजी तामता ताय मोजी भक्ता जेजू तुझ्या येण्या मोजो वाडयताय बरवसो मोजो दिगताय म्हाका आपयताय मोग तुजो दिताय ससांची वितू पाटयताय आत्मो मोजो आशिता सेवचाक जेजू तुका हिंचाक बूक मोजी तामता ताय मोजी भक्ता जेजू तुझ्या येण्या हदमो मुजो आशेता जेजू तुका लालेता बूक मोजी तामता ताय मोजी भक्ता जेजू तुझ्या येण्या प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमचे उपकारी म्हूण तुजे तें दाखोवंक आमची दानां आमी तुका भेटयलीं आनी ती संस्करून तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केली. ह्या आत्मीक पोशणाचे घटायेन आनी संतोष बरी काळजान अदीक व्हड भक्तीन तुजी सेवा करूंक आनी दिसान दीस तुजो मोग बगूंक आमकां फावो जावं म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वादां घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. मोगाच्यानो आमची बहीण सिस्टर क्रिस्टलाच्या धार्मीक जिणेच्या रूपयोत्सवाच्या संदर्भी हांगासर ह्या मिसाच्या बलिदानाक जमलेल्या सर्वांक तुमकां देव बरें करूं. ह्या जुबलेवाच्या सुवाळ्यार सिस्टर क्रिस्टलाच्या मोगान आनी अभिमानान हांगासर येवन आयच्या मिसाचे बलिदानाचे
प्रधान याजक जावन मिसाचें बलिदान भेटयेलें जावन आसात आमचो मोगाळ बाप अनिल डिसिल्वा तांकां हांव कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. देवाचें उतर मोडून अर्थाभरीत धर्मीक जिणेच्या विशयांत प्रसंग दिल्ल्या मानादीक बाप स्टॅनी पेरेरा हांकांय ह्या संदर्भार हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत सहा भेटवणी केल्ल्या सर्व याजकांक कुटुंबा तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. अखेरीचे कंतार जाल्लेंच वेळ पाड करिनासतना प्लॅटिनम जुबली हॉलांत उल्हासूचें कार्य दवरलां. दया करून शार्प 12 वरार हें कार्य आमी मुखारसून व्हरतले. सर्वांनी ह्या कार्याक येवच्याक तुमकां मोगाचें आपोवणें दिता. Page number 424, U45. जीवन मोचे दरिया जावी स्तुती गाया जियेंनी रचलेल्या बरवशाची कीन जावं अंतरांत असलेल्या उजवाड तुजो फाको दुखान बुडलेल्या संतोष भावे जोडणे आयला सोम्या उपकारेश्वर मागो कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मोजे दरिया जावये स्तुती गाय मोगाळ पुता सोमे आव्हार मोरी आशिर्वादी आमकां सांत सेबेस्त्यांव आमा बसो विनंती कर भगवंत कुर्सेचे गुरुवेन देवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.
Jesu, tu आमकां जाय, तूच आमचो राखणो, तू समजताय, उरबे म्हाका जेजू, तितून घाटाय, सुवातेक आमी दिवच्या गवाय. Chick, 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 chick. Hello, chick, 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 chick. Chick, chick. Chick test, chick test, chick test. Hello, chick test, chick test. Mogę cię sumistanky, dyubordysim chick test, chick test. Hello, check my testing, check test, check test. Hello, check my testing, check test, check test. Hello, check test, check test. Hello, check test, check test. Hello, check test, check test. Check, testing, testing, test, test. Hello, testing. Hello, check test, check test. Mogę cię na sumie stanky, dyuboruden pardył check test, check test. Hello, check test, check test. Mogę cię na sumie stanky, dyuboruden pardył check test, check test. 1, 2, 3, check test, check test.
जेजू तूं म्हाका जाय म्हज्या सुखान जेजू तूं म्हाका जाय म्हज्या दुखांत जेजू म्हाका जाय म्हाका ग्रेस काय मेळटाना जेजू म्हाका जाय हांव दुबळो जाताना जेजू म्हाका जाय ग्रेस काय मेळटाना जेजू म्हाका जाय हांव दुबळो जाताना जेजू तूं म्हाका जाय भलायकेंत आसतना जेजू तूं म्हाका जाय पिडेंत हांव पडटाना जेजू म्हाका जाय जिवनाक जाताना जेजू म्हाका जाय पोटभुकेंत आसतना जेजू म्हाका जाय जिवनाक जाताना मोगाचें सुमेस्त तांकां देव बरो दीस दिवं सुमेस्त आनी देकरन सभास्थलाच्या भायर आसल्यानी सभास्थलांत तुमची बसका तुमी स्विकार करच्याक विनंती आसा सुमेस्त आनी देकरन सभास्थलाच्या भायर आसल्यानी सभास्थलांत तुमची बसका तुमी स्विकार करची तशेंच सर्व धर्मीक आनी देकरन मुखली बसका तुमी स्विकार करच्याक विनंती आसा तुमकां हांगासर मुखली बसका अमनत करून दवरल्या देखून सुमेस्त आनी सर्व धर्मीक आनी देकरन मुखली बसका तुमी स्विकार करच्याक विनंती आसा You are the salt of the earth. You are the light of the world. The city set on a hilltop. Hello, check test, check test. Carry a light aloft. Go out, proclaim the good news. I have chosen you. Trials and sufferings you may have to bear, but worry not, I'm always there. You are the salt of the earth. You are the light of the world. The city set on a hilltop. So carry a light aloft. Carry a light aloft. The field is wide, the workers few. Come, I need you. Feed the hungry with food they hunger for. The gift of life that I'll bestow. You are the salt of the earth. You are the light of the world.
the earth. You are the जीविताची उदोखाम पिवक्योचे तानेल्यारू जीविताचो उडो हाम कावक्योचे बुकेल्यारू जीविताचे उदोक हांव पिवक्योचे तानेल्यारू जिविताचो उडो हांव खावक्योचे बुकेल्यारू आमचो आत्मो तानेला तुका पिवूंक आशेता आमचो आत्मो भुकेला तुका खावूंक आवडेता आमचो आत्मो तानेला तुका पिवूंक आशेता आमचो आत्मो भुकेला तुका खावूंक आवडेता जेजू मोगा जेजू दया आमकां राखता आमकां पोसता दिसांनी आमकां राखता आमकां पोसता दिसांनी जेजू समारो सोया दिमेर बोडोन मान कोरया उरपे बेसावानी बोरोन नवे जिवीत जोडया जेजू समारो सोया दिमेर बोडोन मान कोरया उरपे बेसावानी बोरोन नवे जिवीत जोडया देवान आमकां दिली आवय तूं सर्वांची देवान आमकां दिली आवय तूं सर्वांची मोरये समारो सोया बेसावा मागोन घेवया उरपे बेसावानी बोरोन नवे जिवीत जोडया मोरये समारो सोया बेसावा मागोन घेवया उरपे बेसावानी बोरोन नवे जिवीत जोडया Moga ce nós somos tanque Deus boro den partiu.
आयचो दीस एक अप्रुबायचो दीस आयचो दीस एक बागी दीस कित्याक आज आमी समेस्त हांगासर एक कुटाम जावन जमजल्या सिस्टर क्रिस्टेला फर्नांडीस हिच्या आंगोनेचो धार्मीक जिणेचो रुपयोत्सव आचरण करच्याक तिचे संतोषांत वांटिली जावच्याक तिचे संभ्रमांत भागीदार जावच्याक आमी समेस्तांक तिच्या मोगाच्यानी तिच्या कुटुंबाच्यानी आमी समेस्तांक वत्तायचे आनी मोगाचे आपोवणे पाटयले आसा आमी समेस्तांनी त्या आपोवण्याक पाळो दिवन हांगासर जमो जाल्ली आसा आमी समेस्तांनी आमची नदर आमची दिस्त ह्या सभास्थलाच्या प्रवेश दारवट्यार कंसयली थंयसर आयचे नेकेत्र आयचे स्टार म्हूण सांगता आयची केंद्र बिंदू आयची केंद्र व्यक्ती सिस्टर क्रिस्टेला फर्नांडीस आयती जाल्यार आपल्या मोगाच्या कुटुंबादारा संगी आपल्या मोगाच्या लक्षिल्या संगी आयची ही सोबीत वेदी सोबोवच्याक आनी रिती आसली वेदी खंडीत जावन तिचे वरवीं सोबोवंक आसा आनी तिचे वरवीं आयची वेदीची सोबाय दोडती जावच्याक आसा देखून आमी सुमेस्तांनी उबे रावचे तिका आमी मान अर्पूनचो तिका आमी गौरव दिवचो आनी तिका ह्या अप्रुबायच्या सोबीत वेदीक आपल्या कुटुंबा संगी स्वागत मागचें स्वागत सुस्वागत जुरान तालयेचो आवाज आमी दिवचो सिस्टर क्रिस्टेलाक ह्या अप्रुबाच्या वेदीक आमी स्वागत मागचें देव बरें करूं सुमेस्तांनी तुमची बसका तुमी स्विकार करची मार्चाची 25 तारीख 1999 इसवी आनी भरती 25 वर्सां उपरांत परच्या मार्चाच्या 25 तारखेर सिस्टरीन तिच्या धार्मीक जिणेची 25 वर्सां सोंपयली आसात आनी खंडीत जावन आमी सुमेस्तांक आनी प्रत्येक जावन ताच्या कुटुंबाक एक व्हरतो संतोश आनी व्हरत्या दादोसकायचो दीस त्या दीस आनी खंडीत जावन तो दीस तिणें आचरण केल्लो तांच्या संगात्या संगी आनी तांच्या लागशिल्ल्या संगी आनी तांची आशा आसली हेरां संगी कुटुंबादारा संगी तिचो संतोष आमी सुमेस्तां बराबर आचरण करचें म्हूण सांगून आनी तो दीस आज उदेला आमी सुमेस्तां तिका बरें मागच्याक तिका उल्हास पाठोवच्याक हांगासर जमो जाल्या अशें आसतना आयच्या कार्याक जमले तुमकां सुमेस्तांक सिस्टरीच्या कुटुंबा तर्फेन तिच्या भावा आनी भयण्या तर्फेन तुमकां सुमेस्तांक आयच्या संभ्रमाक आयच्या कार्याक हांव मोगाचो मनाचो आनी घनाचो स्वागत सुस्वागत तुमकां सुमेस्तां मागता आमी सुमेस्तांनी जोरान ताळयेचो आवाज दिवचो कुटुंबाक आनी सिस्टरीक सर बरें मागचें बरें एक नदर आमी सुमेस्तांनी आमच्या मोगाळ सिस्टरीच्या मुखामळार कंसयली तिच्या तोंडार संतोष आसा ती ताणें येता आसतना तिणें एक उतार सांगलें पर कित्याक ओके कित्याक म्हळ्यार खंडीत जावन तिणें सदन केलां आपल्या जिणेंत आनी 25 वर्सां एका रिलिजियस बेसांत संभोवचें ल्हानशें काम न्ही हांगासर जायतीं मालगडी धन भयणी आसात तशेंच याजक बापी आसात तांणी सबार वर्सां रिलिजियस तांणी संपयलीं आसात पूण एक 25 वर्सां म्हणटना तिका खंडीत जावन संतोष ताचे की व्हरतो संतोष कुटुंबादारांक देखून तांणी आयचें कार्य आसा केल्लें आसा देखून आमी सुमेस्तांनी आमच्या सिस्टरीच्या मुखामळार आनिल्लो स्मायल धाडचो तिका आनिल्ले खुशी करचे तिका आनिल्लो संतोष करचो
देखून जे कोणाक क्लॅप्स मारूंक जाय तांणी क्लॅप्स मारचे जे कोणाक आवाज करूंक जाय तिने वा तांणी वाव म्हूण सांगून आवाज करचो जे कोणाक विसील मारूंक येता तांणी विसील मारचे कितेंय करा पूण तुमचो आवाज मात्र जोरान येवंक जाय सो पयलो अवकाश तुमकां गी तांकां तुमकां कुटुंबाची सुरू आसात मुखार ओके तुमी केल्लो आवाज तुमी मारले विसील तुमी सांगले वाव फकत हांगासर मात्र न्ही आमच्या धर्म भयणीन खंयसर परतीने सेवा दिल्या त्या सगळ्या गांवाक पावाचे ओके सो एवरी वन हू आर सिटींग ऑन माय रायट हँड सायड लेट्स ऑल मेक सम नॉयज विथ अ काउंट डावन 3, 2 and 1 ओके तिका स्मायल कंट्रोल करूंक जायना बरी कशी ओके बरें एक दोगांचे विसील आयले पूण तशें एक उण्यारून एक 10 जाणांचे म्हणे विसील येवंक जाय तितलो आवाज आनी जोरान आवाज करचो विथ अ काउंट डावन 3, 2 and 1 येस थँक्यू सो मच देव बरें करूं तशेंच आयच्या कार्याक आमचे मदें सबार धर्म भयणी आसात तशेंच सिस्टरीची सांगाती आसा तुमकां सुमेस्तांक कुटुंबा तर्फे नांव मोगासो आनी मनासो येवकार मागता सकट धर्म भयण्यांक आमी ताणयांचो आवाज दिवन तांकां बरो स्वागत मागचो तशेंच आमचे मदें याजक बाप आसात मुखार आसात फादर दोग जण अनिल आसात दोगांचें नांव अनिल तशेंच फादर स्टॅनी पेरेरा आसा तुमकांय ह्या कार्या कुटुंबा तर्फेन मोगाचो स्वागत याजक बापांकी आमी ताणयांचो आवाज दिवन बरो स्वागत मागचो आनी तुमकां ह्या कार्याक ह्या संभ्रमाक कुटुंबा तर्फेन बरो स्वागत आनी येवकार मागच्याक कुटुंबाचो स म्हणजे सिस्टरीचो भाव आसा मानेस्त वालेरियन फेर्नांडीस तो फुडें येता आमी सुमेस्तांक ह्या कार्याक ह्या संभ्रमाक कुटुंबा तर्फेन तो बरो स्वागत आनी येवकार मागच्याक आयतो जाला धार्मीक जिनियेचो रुपयो साव देवाच्या शेतांत पिकयलें तुमी भांगार फांकोन हांसो तुमच्या तोंडार दुबल्या धाकट्यांतय जाल्यात सदांच उदार जिनियेच्या धावणेंत आनी धार्मीक बेसांत आपुरबायेचें परमळीक फूल जावन साबार गांवांनी आपल्या वावरांत क्रिस्ताक तशेंच कोवेंताच्या पात्रून सांत सांतिनेक साक्ष दिवन आपल्या भावांक भयणींक तशेंच कुटुंबादारांक एक आशिर्वाद जाल्या सिस्टर क्रिस्टेलाक 25 वर्सांच्या धार्मीक जिणेचे रास उल्हास आनी अभिनंदन पाठोवच्या ह्या सोबीत कार्याक आमच्या मोगाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन हांगासर जमो जाल्ल्या सर्वांक हांव मोगान आनी गौरवान स्वागत करूंक अपेक्षिता हें सोबीत कार्य आसा करूंक आनी आमकां सर्वांक सांगात हाडूंक कारण जावन आसा आयच्या कार्याची रुवारी सिस्टर क्रिस्तेला तुमकां हांव हांगा जमलेल्या सर्वांच्या नांवान मोगाचो आनी मानाचो येवकार मागतां तशेंच हांव स्वागत करतां आनी उल्हास आनी अभिनंदन पाठयतां सिस्टर क्रिस्टेलाच्या सांगात्या सिस्टरांक सिस्टर दिपा सिस्टर धन्या तांणी तांचो रुपयाळो उत्सव आचरसितना देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचेर मागतां सिस्टर क्रिस्टेलाच्या मोगान आनी अभिमानाक तिच्या ह्या रुपवेळा जुबलेवाक हजर आसात सर आमचे सैरे याजक लागशिल्ल्यान आनी पयशिल्ल्यान हांगासर येवन आपलो अमूल्य वेळ करसून तिच्या संतोशान भाग घेतल्या सर याजकांक हार्दिक स्वागत मागतां आयच्या ह्या कार्याक व्हडा संतोशान आनी मोगान हांगासर आयिल्ल्या चॅरिटी मेळ्याच्या धर भयणींक अपोस्तल राणी एसआरए डोमिनिकन्स आर्सुलायन बेथानी आनी CSST मेळ्याच्या धर म्हयन्यांक ह्या जुबलेव कार्याक हार्दिक स्वागत मागतां पयसतावन पयनकन आयिल्ल्या सर आमच्या कुटुंबादारांक इश्ट मंत्रांक सैर्यधैर्यांक मोगाचो येवकार मागतां आयच्या ह्या संभ्रमी कार्याक सिस्टर क्रिस्टेलाच्या मोगाच्या बेळा कुंबळा कैयार मरियमपारे आनी कासरगोड सो अभिमानी तशेंच
तिच्या मोगान आणि अभिमानान आयिल्ल्या बेळा इस्कोलाची तसेच कुंबळा इस्कोलाच्या स्टाफाक हार्दिक स्वागत मागता. ನಮ್ಮ ಆಮಂತ್ರಣ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ನಮ್ಮ ಸಂತೋಷದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಳ್ಳಲು ಬಂದಿರುವ ಸಿಸ್ಟರ್ ಕ್ರಿಸ್ಟಲ್ ರವರ ಶಾಲೆಯ PTA ಹಾಗೂ MPTAಯ ಎಲ್ಲ ಸದಸ್ಯರಿಗೂ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಕೋರುತ್ತೇನೆ. ಸಿಸ್ಟರ್ ಕ್ರಿಸ್ಟಲ್ ರವರ ಈ ಸಂತೋಷದ ಸುಸಂದರ್ಭಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದ ಅವರ 10th ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಬ್ಯಾಚ್ಮೇಟ್ಸ್, ರಿಟೈರ್ಡ್ ಟೀಚರ್ಸ್, ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ವೆಲ್ ವಿಶಸ್ನವರಿಗೂ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಕೋರುತ್ತೇನೆ. ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿರುವ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಒಂದೇ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಕೋರುತ್ತೇನೆ. आयल्या सुमेस्तांक कोणाक सोन्नासतना प्रति एकल्यांक कुटुंबातर्फेन बरो स्वागत आनी बरो येवकार मागिल्ल्या मनेस्त वलेरियन फेर्नांडीस तुमकांय आमी स्वागत मागता आनी तांकांय आमी सुमेस्तांनी ताळयांचो आवाज दिवन देव बरें करूं म्हणचें. मनेस्त वलेरियनान दोगां व्यक्तींचे उल्लेख केल्ले आसा तांच्या स्वागताच्या भाशणांत. ती दोगां आसात सिस्टर क्रिस्टला संगी संगता तिनी रिलिजियस बेस आरंभ केल्ली. ती आसात सिस्टर दीपा आनी सिस्टर धन्या. तुमकां आमी उल्हास पाठयत आसतना हांव विनंती करता, पयलें सिस्टर दीपा तुमी फुडें येवचें, एक फुलांचो मान तुमी स्विकार करच्याक विनंती. उपकार मागता रॉयलिन फेर्नांडीस फुडें येवन सिस्टर दीपाक एक फूल अर्पण करच्याक विनंती. तशेंच हांव उपकार मागता वेन्झेल फेर्नांडीस तुवें फुडें वचचें आनी सिस्टर धन्यांक स्वागत मागच्याक आनी फूल अर्पण करच्याक विनंती. हांगासर उतरांद्वारी आम सुमेस्तांक आयच्या कार्याक स्वागत मागलो आनी बरो येवकार मागलो. आनी आतां एका अपुरबायच्या नस्पाद्वारी ह्या कार्याक तुमकां सुमेस्तांक आनी प्रति एकल्यांक स्वागत आनी बरो येवकार मागच्याक 5 जाणां ह्या वेदीक येवच्याक आयती जाल्यांत एक अपुरबायच्या नस्पाद्वारी आम सुमेस्तांक बरो येवकार बरो स्वागत मागच्याक. देखून तांकां ह्या वेदीक हांव स्वागत मागता एक अपुरबायच्या नस्पाद्वारी आम सुमेस्तांक येवकार मागच्याक. मोगाशनो देखून भायर आसल्या सुमेस्तांनी भितर तुमची बसका तुमी स्वीकार करची. ಈ ಕಡೆ ಚೇರ್ಸ್ ಖಾಲಿ ಇದೆ, ದಯಮಾಡಿ ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಈ ಕಡೆ ಬಂದು ಕುಳಿತುಕೊಳ್ಬೇಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ. ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರು ದಯಮಾಡಿ ಇಲ್ಲಿ ಕುಳಿತುಕೊಳ್ಬೇಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ.
आयच्या दिसा आयच्या कार्यक्रमासुमेस तांकां अपरुबाच्या नाचपाद्वारे स्वागत मागिल्ल्या बरो येवकार मागिल्ल्या आनी नाचपांत संगत दिल्ल्या निकोल डिसोजा सॅन्शिया नोरोना सियाना नोरोना स्लाइना नोरोना आनी निया डिसोजा कामीसुमेस तांणी जोरान तालयांचो आवाज दिवन तांकां देव बरें करूं म्हणचें. आयच्या दिसा आमी कार्य आरंभ करता आसतना हांगासर आमी कार्य आरंभ केल्ले न्ही बगार देव मंदिरांत आयच्या दिसाचो संभ्रम आमी आरंभ केल्लो. सर्व मागण्या प्रास श्रेष्ठ मागणे जावन आसा मिसाचें बलिदान आनी त्या मिसाच्या बलिदानांत सिस्टरीन आनी कुटुंबादरण्या मसुमेस तांणी धन्यदेवाक अर्गां दिल्ले आसा आनी प्रत्येक जावन सिस्टरी खातीर आमी मागिल्ले आसा. आनी आतां आयच्या कार्याचेर देवाची आशिर्वादां देवाची बेसांव मागच्याक हांव विनंती करतां. फादर अनिल लोबो तशेंच सिस्टर आयडा तुमी देखून फुडें येवचें आनी आयच्या कार्याची मागण्या विधी तुमी सरून व्हरच्याक विनंती. आमी सुमेस्तांनी उबे रावचें. प्रत्येक जावन सिस्टरीक आनी आयच्या कार्याचेर देवाची आशिर्वादां देवाची बेसांवां आमी मागून घेवची. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी एका गिता मरिफात ही मागण्या विधी आमी मुंदरसूंची. सलत्या मनशाची विता मोलादीक वज्रा मोतिया पृथ्वी वयली रचना मनसाची रूप करता तुझी महिमा मुळबार सोपची तारा सन्मेकेत्रां वैदितात सदा एकाश्रुतिरां सोमियां संसार तुवे रसलो एकास उस्वासां मनशांची दिलो तुझी कृत्यां अगणी तुझी मुद्रां सलत्या मनशाची वितां मोलादीक वज्रा मोतियां. देवाचें उतर आतां आमी आयकुया. मतेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता मीठ आनी उजवाड. तुमी पृथ्वीचें मीठ. मीठ जर आणली जालें तर कित्यान ताका खर्सान दिवची. भायर उडोवंक आनी पांयां तळां मोस्तूंक शिवाय हेर कित्याक कितें उपकार ना. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांदलां तें शहर लिपोवन उराना. कुणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना. बगार घरांत आसलेल्या सुमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटोणेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळूं ते तुमचे बऱ्यो कोन्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. देवाचें उतर हें मोगाच्यानो देवाचें उतर आमी आयकलें. बोवा पुरबायचें देवाचें उतर. आमी हर एकल्यांनी ह्या संवसारांत मीठ जावन रूच दिवंक उजवाड जावन
परसळोवंक आमकां उलो दिला. आमकां देवान दिल्लें तें जिवीत, देवान दिल्लें कुटुंबाचें देणें, देवान दिल्लें आमकां हर एकल्यांक की आमचो वावर, आमचें शिकाप जें कितें आसा हें सगळें आमी वापरन मिठा सारकें रूस आनी उजवाडा सारकें परसळोवंक आसा. सिस्टर क्रिस्टलाक डिजावनी एक उदाहरण सांगीत जें काही ती गेल्या थंयसर ती रूस जावंक पावल्या आनी उजवाड फांकोवंक शकल्या. देखून तिच्या मोगान आमी बरोवन हांगासर गमेस्त हांगासर आयल्या. देखून देवाक तिच्या देण्या खातीर आमी अर्गां दिता आसतना सर्वेस्पोर देव आनीकी तिच्या मुखल्या मिसावांत चड आनी चड मिठा सारकें रुचीक आनी उजवाडा सारकें परजळोवंक तिका तशेंच आमा सोमेस्तांक फावो करून दी म्हणून आमी मागया. आतां आमी सुमेस्तां ह्या दनपाराच्या वक्तां हांगासर आसा. आमकां शिकोवन आमच्या मायेक मान करन ही मग्न्या विधी आमी मुखार सुया. सुमयेंच्या बडव्यान मुरी एक बरी खबर हाडली आनी पयदत्व मुरी करपे संभवली. नमान मुरी कृपेन बरयले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदवी फळ तुजे कुशीचें जिसो. भगवंती मरिये देवाची माये मोपिया काते विनंती कर आता नेमच्या मरणाच्या वेळार आपले सुमयाची साकण सदावणे आमचे ते सांग. नमान मरे कृपेन बरले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जिसो. भगवंती मरिये देवाची माये मोपिया काते विनंती कर आता नेमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवा सोपूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरे कृपेन बरले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जिसो. भगवंती मरिये देवाची माये मोपिया काते विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. सज्जा पासून आमी फौजांचे खातीर मागया ए समया बडवेच्या इसप्यावरवी तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या तुज्या कश्टा आनी क्रुसावरवी जिवानपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या दस्करांनी वत म्हण मागता. त्याच क्रिस्तांच्या सुम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक दोसोदान सुद्धा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक दोसोदान सुद्धा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक दोसोदान सुद्धा सर्वदा. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या रेखण्या सर्गेच्या सदायन म्हाका दिला तुजे दाबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राग सांबाळ चलय आमेन. ससना सोवेशे उदी तांकां येसुमिया आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांको दी समाधानान तांचे आत्मे विशय घेवन दीत आमेन. प्रार्थुया. मुगळा सर्गींच्या बापा आमच्या रचणारा आज सिस्टर क्रिस्टेलाच्या 25 वर्साच्या धार्मीक जिविताच्या अर्गां दिवच्या ह्या संदर्भार हें कार्य बऱ्या रितीन आचरण करूंक मांडून हाडूंक तुवें आमकां फावो केलाय. देखून आमी तुका अर्गां दिता आसतना तिचेर तुजी दाराळ आशिर्वादां घालन तिचें मुखलें धार्मीक जिवीत बऱ्या रितीन तिणें जियोवंक आनी ह्या मुखांत्र चड आनी चड हेरांक परचड जावंक रूस जावंक तिका आनी तशेंच आमा सुमेस्तांक तुज्या बेसावाणी बर. आज ह्या संभ्रमार मेतेर जाल्ल्या आमा सुमेस्तांच्या दोदोसकाय खातीर आसा केल्ल्या जेवणाचेर तुजें आशिर्वाद घाल. जेवण शेवच्या आमा सुमेस्तांनी चड आनी चड माया मोगान आनी एकवटीत स्पिरितान वाडोवन तुज्या नांवाक महिमा हाडूंक आमकां दयी घटाय आनी तशेंच आत्मीक बरेंपण लाभाशें तुज्या बेसावाणी आशिर्वादांनी बर म्हण मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या मरिफात. सर्वेस्पो तुमचें सवें आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. निमाणे मोरयेच्या मानाक गीत गावन ही मागण्या विधी आमी आखेर करया. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सारकी उलो मारता माये आमी तुजी पुरकी. तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सशीन नेता विघ्नान भारान सुखा तुकां माय तुजो आदार मागता. विघ्नान भारान
सुका दुकान माय तुझो आदार मागता मोरगे क्रिस्ता माये तूं आमची माय सखी उलो मारता माये आमी तुझी भुरगी मोगाळ पुत्रा सोवेन आमकां बरी आशिर्वाद दीव आमकां बेगीन सजे गुरवेन यार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आयच्या दिसा आयच्या कार्याची मागण्या विधी सरून वेल्ल्या आणि मुखेलपण कान गेल्या फादर अनिल लोबो तुमकां सांगा दिले सिस्टर आयडा आणि सर कुटुंबाच्यांक आमी आभार मानता तांकां देव बरें करूं म्हणटा. बरें मोगाचें न्हू मुखलो वांटो आसा आयच्या कार्याचो संभ्रम म्हणजे संभ्रमाची केक कट करणं सिस्टरीचो संतोष आणि संभ्रम आमचो सुमेस्तां बराबर वांटून घेवचो हांव विनंती करता ते करणं सर कुटुंबाच्यांनी मुखार येवचें आनी विधीर तुमी उबे रावच्याक तुमचे लागीं विनंती. तशेंच आयचे नेकेत्र आयची स्टार सिस्टर क्रिस्टेला तुमी ते करणं मुखार येवच्याक विनंती. आणि सर्व धर्मिका तर्फेन सिस्टरी संगी जुबल्यो आचरण केल्ली आसात. सिस्टर दीपा आणि सिस्टर धन्या तुमी त्या करणं मुखार येवच्याक आणि सिस्टरीच्या बगलेक तुमी रावच्याक विनंती आसा. सर्व धर्मिका तर्फेन तुमी त्या करणं विधीक येवच्याक विनंती. बरें मोगाचें न्हू आमी सेवचें दूद तें दूद फकत नितळ आसल्यार पावना बगार तें दूद उन करूंक वापरचें तोपलें नितळ आसूंक जाय निर्मळ आसूंक जाय. तशेंच आमी उलोवची उतरांय तितलींच निर्मळ आसूंक जाय. तोवळ मात्र लोक आमच्या उलोवण्याक मेसवाता आनी आमच्या उलोवण्याक होगलीक फावो करता. तशेंच एका व्यक्तीन एक सेवा दिता आसतना खंडीत जावन ती सेवा हेरांक मेसवची हेरांच्या गरजेक पावची सेवा जावंक जाय. तोल मात्र ती सेवा देवी मेसवंक साध्य जाता. आनी खंडीत जावन फाटल्या 25 वर्सांनी सिस्टर क्रिस्टेलान जायती सेवा जायते लोकांक तिणें प्रेरण दिलां तिणें मार्गदर्शन दिलां आनी जायत्यांच्या गरजेक ती पावली आसा. आणि ती सेवा खंडीत जावन मेसवणेक कारण जाली आनी मेसवणेक पात्र जाली आनी खंडीत जावन लोकांनी मात्रिणी देवान सयत ती सेवा मेसवाली आसा. आनी आयच्या दिसा खंडीत जावन तिचे संतोशांत वांटिली जावच्याक तिचे संतोशांत भागीदार जावच्याक आमी सुमेस्तां हांगासर इतल्या व्हड्या संख्यान जमो जाल्या आसतना थंयसर एक अपुरबायची गोडशी केक आसा. कशी ती केक आमच्या जिबेक रूच दिता आमच्या जिबेक गोडसाण दिता आमच्या जिबेक संतोष दिता गी त्याच केकीच्या गोडसाणेन सिस्टरीची मुखली जिनी मुखले मिसांव मेसवणेचे जावच्याक आसा आनी खंडीत जावन हेरांक आनी हेरां लोकांक ती पावोवंक खंडीत जावन ते मिसांव कारण जावंक आसा. आनी आतां सिस्टर क्रिस्टेला आयती आसा तिच्या मोगाच्या संगी तिच्या सगळ्या कुटुंबा संगी कातरच्याक तिच्या रुपये उत्सवाची केक तुमी मुखार वेचे आमी सुमेस्तांनी सिस्टरीक बरें मागचें. लेट्स ऑल गिव अ काउंट डावन. तुमी 5 म्हणटा आसतना हांव 4 म्हणटा मागीर तुमी 3 म्हणचें हांव 2 म्हणटा आनी 1 म्हणटा आसतना आमचे मोगाळ सिस्टर मुखार येता आपल्या कुटुंबा संगी आम सुमेस्तां बराबर तिच्या जिबलेवाची केक ती कट करता. सो एवरीवन लेट्स ऑल गिव अ काउंट डावन. हाउ मच? 4 2 and take it away. सकट बस
आसली जुरान तालयेचो आवाज बरें मगाचनो आयच्या ह्या बगी संदर्भार सिस्टर क्रिस्टला तशेंच आयचें कार्य आयोजन केल्ल्या सर तिच्या कुटुंबादरांक आनी मोगाच्यांक आमी सुमेस्तांनी जोरान तालयांचो आवाज दिवंक आसा पूण नॉट विथ 5 fingers वी ऑल हॅव टू गिव अ राउंड ऑफ एप्लॉज फर्स्ट वी विल स्टार्ट विथ 1 finger एका बोटांत मागीर देन विथ 2 fingers उपरांत 3 बोटां 4 बोटां आनी अखेरीक 5 बोटां जे कितें आवाज एका बोटांत ह्या कुटुंबा खातीर आनी सिस्टरी खातीर येता गी तो आवाजूय जोरान येवंक जाय ओके सो एवरीवन लेट्स ऑल मेक सम नॉयज एंड गिव अ राउंड ऑफ एप्लॉज विथ 1 finger ऐकता मू ओके 2 fingers and 3 4 fingers आणि सुमेस्तांनी हात वयर घालचे 5 बरें परत कुटुंबाक जे कोणाक विसील मारूंक येता तांणी विसील मारचे आनी जे कोणाक विसील मारूंक येना तांणी जोरान बोब घालची ह्या कुटुंबाक परत बरें मागचे सो लेट्स ऑल मेक सम नॉयज वन्स अगेन देयर वी गो येस थँक्यू सो मच देव बरें करूं सिस्टरीन विधीर तुमची बसका स्वीकार करची उरल्या सुमेस्तांनी मुखार तुमची तुमी स्वीकार करच्याक विनंती आसा एक रिवाज एक संप्रदाय आमच्या कोंकणी समाजीक कार्यांत जर तर बरें मागची उल्हास पटोवची रीत ना तर जाल्यार तें कार्य आमी इनकम्प्लीट म्हणटा आनी ही बरें मागची वा भलायकी मागची रिवाज वा संप्रदाय पोर्चुगीज तावन आमच्या समाजेंत आमच्या मंगळुरी क्रिस्तावांत चालू आसची एक अपुरबायची रिवाज आनी आज आमी सुमेस्तां आयच्या दिसा सिस्टर क्रिस्टलाक बरें मागच्याक बऱ्यांतली बरी उतरां सांगून संतोश करच्याक आमी सुमेस्तां जमो जाल्यार तरी एका जोगत्या व्यक्तीक ह्या कुटुंबाच्यांनी आरावन आनी नेरावन विंचून काडला आनी तिची परिचय कर दिवच्याक म्हाका वर्तो संतोश वर्तो उल्हास आनी वर्तो अभिमान हांव पावता आनी ती आसा एक लोकांमोगाळ धर्मभयण गांवांत ती उडपीच्या पेरांपल्लीची आनी प्रस्तुती फाटल्या 26 वर्सां म्हणजे फाटल्या 24 वर्सां तावन सिस्टर्स ऑफ चॅरिटी ह्या मेळांत तिची सेवा तिचे मिसांव तशेंच तिचो सांगात फकत थंयसर न्ही जायत्यांक ती दिवन आसा आनी जायत्यांच्या गरजेक ती पावली आसा फाटल्या 17 वर्सां तावन एक शिक्षकी जावन सबार भुरग्यांक ती प्रेरण सबार भुरग्यांक ती मार्गदर्शन
सामाजिक चटुवटिकेनी ती बोस क्रियाळ एक अपुरबायची उलोवपी मात्र न्ही एक अपुरबायची गवपीन सयत आनी खंयसर एक अपुरबायचो बरो ताळो तिका देवान दिल्लो आसा आनी आतां प्रस्तुत ती हेडमिस्ट्रेस जावन कपितान्यो हायस्कूल मंगलोर हांगासर ती सेवा दिवन आसा आनी खंडीत जावन तिच्या मुखेलपणान कपितान्यो हायस्कूल एका प्रगतीक तशेंच उंचल्या पावंड्याक पावोंक कारण जाला मनशाक कितेंच दुबाव ना आनी ती सिस्टर क्रिस्टलाक भोवस लागशिल्ली आनी भोवस मोगाची फाटल्या साबार वर्सां तावन ती एकामेका वळखीची जावन आसात आनी ह्या वखदां हांव म्हणटा जोगती व्यक्ती आनी जोगती धर्म भयण आयच्या सिस्टरीक हांव सुमेस तर्फेन बरें मागच्याक तुमच्या मुखार हांव पेश करता तुमच्या तालयेच्या आवाजान तुमच्या तालयेच्या भरपूर बेसावांनी सिस्टर नॉयलिन डिसोजा आतां तुमच्या मुखार थँक्यू म्हजे वळख करून दिल्याक सांगल्या की वर्ते म्हज्या की वर्ती वळख करून दिल्या हांव तितली उंच न्ही हांव ल्हान आनी की ल्हानान तूत आसा थँक्यू सो मच फॉर द ट्रस्ट दॅट यू प्लेस्ड ऑन मी मोगाच्या न्हू आयच्या ह्या वर्त्या संतोशाच्या आनी संभ्रमाच्या दिसा आमची मोगाळ भयण क्रिस्टेला फेर्नांडीस आपल्या धार्मीक बेसाचो रुप्योत्सव आचरण करच्या ह्या संदर्भात तिच्या विशयांत 2 उतरां उलोवंक हांव आशेतां सिस्टर क्रिस्टेला जुलयाच्या 10 तारखेर 1977 इसवेंत मिस्टर जॉन फेर्नांडीस आनी मिस्टर लिली फेर्नांडीस हांकां मोगाची दूज जावन जल्माली तिची पेरंट्स आवय बापूय देवादीन जाल्यांत तशेंच तिचो मलगोडो भाव देवादीन जाला आनी ताचे भावोजी ह्या टायमार आमी तांच्या आत्म्याक ससनाक विशय मागया सक्ता म्हणया ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी समाधान ती विशय घेवन दीत आमेन तिच्या कुटुंबाची ल्हान वळख करून दिता तिचो मालगोडो भाव देवादीन पीटर फेर्नांडीस वेरोनिका कडेन लग्न जावन तांकां एक धूव विविना आसा आसात की ओके दुसरी भयण लिना फेर्नांडीस मिस्टर जॉन डिसोजा कडेन लग्न जावन दोगां भुरगीं रोशन आनी रितेश रोशनाची भलायकी तितली बरी ना पूण आमी सक्तान ताच्या खातीर मागया तिसरो भाव वलेरियन फेर्नांडीस सुनीता फेर्नांडीसा कडेन लग्न जावन तांकां 2 भुरगीं वेनिशा आनी वेन्सिल आसात आनी चवथी सिस्टर शर्ली SRA कॉंग्रिगेशनांत धर्मभयण जावन गोवा प्रॉविन्सांत तिची सेवा दिवन समाज सेवकी जावन सेवा दिवन आसा 5वो भाव रोनाल्ड फेर्नांडीस सविता कडेन लग्न जावन तेगां भुरगीं आसात रॉल्डन रॉयलिन आनी रियान आनी निमाणी आमची आयची जुबले संभ्रम करची भयण क्रिस्टेला फेर्नांडीस सो जाणां भुरग्यां पैकी निमाणी जावन जल्माली एका भावार्थी देवबिरान तिच्या कुटुंबान ती वाडोवन आसतना आवय बापूय भाव भयण्यांचो मोग आनी मायपासान ती वाडली आनी देवाचो मोग तिच्या जिणयेंत तिणें अनुभव केलो तिच्या कुटुंबाद्वारे तिची प्रायमरी शिकप कडाबा सेंट जोकीम इगर्जे इस्कॉलान केलें हायस्कूल गोपाला कृष्णा बिलिनेलेंत आनी PUC सुब्रमण्या कॉलेजीन आनी ग्रॅज्युएशन सेंट एलॉशियस कॉलेज मँगलोर B.Ed अमृतामयी कॉलेज मैसूरांत हें तिची क्वॉलिफिकेशन जावन आसा तिचें देवा पळोवणें तिका दिल्लें वर्तें देणें म्हूण ती सांगता ल्हान आसतना सदां मिसाक वेतेली थंयसर कडाबांत वावर करच्या सिस्टरांक ती मेळटली घरांत मागणें आनी माया मोगाची जिणी तिका धार्मीक मेळ काडूंक प्रेरण जालें म्हणटा ती सिस्टर क्रिस्टेला तिच्या घरांत धार्मिका विशयांत बरें उलयतालीं
अशें जाल्ल्यान तिका एक धार्मीक सिस्टर जायचे म्हणून तिची आशा आसली. ती एक 10th जाताना जेप्पू इन्फंट मेरीज कॉन्वेंतांत एका शिबिराक गेली. थंयसर लोकांचे सिस्टरांनी करची सेवा पळोवन तिका आकर्शीत जालें. तुमी सबार जाणां गेल्यान म्हूण दिसता. थंय इन्फंट मेरीज कॉन्वेंटांत आमचे आश्रम आसा आनी दुबळ्या धाकट्यांची आमी सेवा करन आसा. तशें थंय त्या लोकांक पळोवन तिचें काळीज मोवाळ्ळें. म्हाकाय अशी एक धर्म भयण जायची आनी दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करची म्हणून तिका आशा भोगली. आनी तशें ती धार्मीक मेळाक भरती जाली. फर्स्ट प्रोफेशन जाल्ल्या उपरांत 1 वर्स ती नेहरू नगर कॉन्वेंतान स्ट्रीट बॉयज हांची सेवा दिली. उपरांत 3 वर्सां शिकपा खातीर ती जेप्पू इन्फंट मेरीज कॉन्वेंटान आयली. तिचे शिकप जाल्ल्या उपरांत मैसूरान ती B.Ed केल्ल्या उपरांत 2006 इसवेन ती बेळ्ळा कॉन्वेंताक थंय इस्कॉलान शिक्षकी जावन तिणें वावर केलो. आनी नंतर 2011 कुंबळा कॉन्वेंटाक वचून थंय शिक्षकी जावन तिणें वावर दिलो. परत ती बेळ्ळा कॉन्वेंटांत आतां प्रस्तुत बिजापूरच्या कनकल कॉन्वेंटांत ती एक शिक्षकी जावन सेवा दिवन आसा. तिचे थंय आमी स्टुडंट्स आसतना सांगाता आसले हांव जेप्पू इन्फंट मेरीज कॉन्वेंटान. तिचे थंय म्हाका हांवें कितें पळयलें म्हणल्यार ती एक मोगाळ आनी मायपासी मनीस, दुबळ्या धाकट्यांचो मस्त हुस्को. तशें आसतना तिणें केदाळारी म्हज्या कडेन म्हणचें आसलें ह्या लोकां खातीर आमी कितेंय करीत जाय. आनी ती एका दुबळ्या मनशाक हेल्प करूंक कितले एक्सटेंट ती वेताली तें हांवें तिच्या थंय मस्त पळयलां. आनी थंय आमकां इन्फंट मेरीसांत आमी स्टुडंट आसल्यारय हॉलिडेजांत आनी आमी पुराय इन्फंट मेरीज आश्रमांत आमी सेवा दिवंक वेतालीं. आनी थंय लोक सिस्टर क्रिस्टेला म्हणल्यार मस्त मोगाळ तिची मोगाळ उतरांत लोकांक मस्त आकर्शीत करताली. स्पेशली थंय 100 भुरगीं आसलीं. ती थोडी ऑर्फन आनी मस्त पुअर दुबळी. तिका सिस्टर क्रिस्टेला म्हणल्यार तांकां क्रिस्टेला म्हणल्यार मस्त मोगाळ. ती धांवून येताली आनी विचारताली सिस्टर क्रिस्टेला खंय आसा म्हणून. खंय 1-2 दीस सिस्टर क्रिस्टेला दिसना जाल्यार हें पुरा हांवें पळयल्लें जावन आसा. कित्याक म्हणल्यार हांव तिच्या सांगाता त्या स्टडी टायमार आमी ओट्टो आसले हांव. आनी ती दुबळ्या धाकट्यां खातीर कितें करूंक की ती तयार आसली आनी तांचो हुस्को तिका मस्त आसली. सिस्टरां कडेन स्पेशली एल्डरली सिस्टरां आसात आमच्या कॉन्वेंतांत इन्फंट मेरीसांत. तांच्या कडेन मस्त मोगान ती उलयताली, टायम स्पेंड करताली, तांचे कश्ट दूख ती आयकून आसताली. तशें जाल्ल्यान हांव तिच्या कडेन मस्त क्लोज आसली. आमी दोगांय बरीं गूड फ्रेंड्स जावन आमी आसले हांव. आनी हांवें तिचे थंय मस्त बरेंपण शिकलां. ती म्हजी सिनियर जावन आसली. तशें जाल्ल्यान हांवें तिचे कडेन ती मागीर आमी सपरेट जाल्यार हांव कॉन्टेक्टार आसतलीं, अप्रूप विचारतालें कशें आसात म्हणून. तशें म्हजें आनी तिचे संबंद आनीकी एक गूड फ्रेंड्स जावन आसा. आनी म्हाका आतां एक खुशी जाता तिच्या सांगाता फोन करून काले म्हणे उलयल्यार म्हाका मस्त समाधान जाता. थोडे पटी हांवें म्हजे कश्ट शेअर करतालीं इस्कालांत आनी काले प्रॉब्लम्स आसल्यार. आनी ती म्हाका मस्त धैर्यान भरतली. देखून हें पुरा पळयतना तिचे लोकां मोगाळ आनी मायपासाचें उलोवणें मस्त तिका लोकांक थंय आकर्शीत करता. आनी आतां हांव मिसाच्या पयलें हांव वेतानाय 2 जाणां म्हणली म्हाका तांची वळख ना. आनी एक सिस्टरी कडेन ती उलोवन आसली. हांवें ओवरहर्ड केलें. आमी तांणी आपयलां म्हणून येवना सिस्टर, आमी तिच्या मोगा खातीर आमी आयल्या म्हणली. आमी पयस म्हणून पळोवना, आमी सिस्टर क्रिस्टेलाच्या मोगा खातीर आयला. जस्ट इन्विटेशना खातीर आमी येवना म्हूण सांगा लागली मिसाच्या पयलें. सो हें आयकून म्हाका मस्त खुशी जाली. तिचो मोग तिणें दाखयल्लो लोकांक मोग आनी मायपास सर लोक हांगा आसात तेंत एक उदाहरण जालां म्हणून हांव पातयेतां. 25 वर्सां सोंपली तर जेजूचो मोग तिका आनीकी जिवाळ आनी क्रियाळ जावन आसा. तुनसो पुरो म्हाका, तुनसो पुरो, तुनसो म्हजें जिविताचें शेवट म्हणटा सिस्टर क्रिस्टेला. आमी सर्वां तिच्या मुखल्या दिसांनी तिची सेवा फळाबरीत जावं दी. देव तिचेर आशिर्वादा घालून दी. बरी भलायकी, संतोष आनी समाधान तिच्या जिणेंत आसूं दी म्हूण मागया.
तिने हाती घेतलेलीं कामां सर्व यशस्वी जावन दीत आनी जेजू क्रिस्ताक खरी साक्ष जावन जियोंक तिका आमी बरें मागता. Happy Silver Jubilee, dear Sister Cristella. May God bless you and keep you always. आयच्या दिसा आम्हा सुमेस तर्फेन भोव अपुरबाच्या उतरांनी बरे मागल्या. सिस्टरीच्या कुटुंबाची तिच्या बाळपणाची परिचय करून दिवन आम्हा सुमेस तर्फेन सिस्टरीक जैत मागो तिच्या मुखल्या मिसावांक सर्व बरे मागले. सिस्टर नॉयलेन तुमकां जमल्या सुमेस तर्फेन हांव मान बगयता. तुमच्याय मुखल्या मिसावांक, तुमच्याय मुखल्या सेवेक, तुमच्याय मुखल्या सर्व योजनाक आम्ही सर्व जैत मागता. आम्ही सुमेस्तांनी जोरान ताळयांचो आवाज दिवचो सिस्टर नॉयलिनाक बरे मागचे. बरे मागाचे न्हू मुखले कार्य जावन आसा. कुटुंबाची आशेतात सिस्टर क्रिस्टेलाक मान करच्याक, तिका मान आणि गौरव अर्पण करच्याक हांव विनंती करता. सिस्टरीच्या भवानी देकर मुखार येवच्या आनी सिस्टरीक मनाच्या बसकेर बसोवच्याक तुमचे लागीं विनंती आसा. उपकार मागता. सिस्टर क्रिस्टलाचे दोग जण भाऊ आसा तुम्ही त्या करण सिस्टरीक हात धरण मनाच्या बसकेकान बसोवच्याक विनंती. आमी सुमेस्तांनी बसले आनी ताळयांचो आवाज दिवचो सिस्टरीक मनाच्या बसकेक तिका स्वागत मागचे. आणि सिस्टर क्रिस्टलाचे मानपत्र वाचच्याक तिची बहीण ह्या वेदीर उबी आसा. सिस्टर शर्ली आता तुमच्या मुखार मानपत्र वाचून सांगता. बहीण सिस्टर क्रिस्टेला फर्नांडीस तुमच्या धार्मिक जिण्याच्या रुपयोत्सवा संदर्भी कुटुंबाच्याने अर्पूंचे मानपत्र. एकलो कवी आपल्या कवितेंत अशें लिखता. मनशा तुका आसची एकच जिणी, कर ती सोबीत काणी, बरय ती भांगराळाच्या अक्षरांनी, जावन दी पेल्याक एक निशाणी. मोगाळ भयण क्रिस्टेला तुमच्या धार्मिक जिण्याच्या सुफोल भरीत 25 वर्सांचो संभ्रम चलोवंक, देवान केल्ल्या महात कार्यांक अर्गां दिवंक, तशेंच ह्या बागी सुवाळ्यार चॅरिटी मेळाक आनी प्रत्येक जावन आमकां तिच्या कुटुंबाच्यांक तुमी एकदेणे जावन फावो केल्ल्या रचणाराक आमी दिनवासता. ह्या वेळार तुमचे विशीं उलोवंक काळीज उमळून येता. बरें मागोवंक दादोसकाय भोगता, कित्याक तुमी 25 वर्सांनी रुपेळ्या अक्षरांनी बरयलेली तुमची जिणी काणी आमी वाचल्या, पळयल्या आनी ते जिणे काणयेचो नीज अनुभव केला. बहीण क्रिस्टेला साद्या स्वभावाची, मोगाळ, हेरांक कुमो करची, दुबळ्यांत तिका चड हुस्को आसून उदार काळजाची ती जावन आसा. बहिणी क्रिस्टेला तुमच्या ह्या रुपयोत्सवा संदर्भी तुमकां आमी उल्हास पाठयता.
तुम्ही इगज मातेक कोवेंतांक कुटुंबाक दिल्ल्या सेवेक आमी चेपे उखलतां. तुमच्या मोगा खातीर कुटुंबा संगतपणा खातीर आमी आभारी जावन आसां. तुमच्या मुखल्या जिणेंत देवाची दाराळ आशिर्वादां मागतां. बरी माय सदांच तुमकां सांबाळून दी. तुमची मुखली जिणी नंदन तशेंच फळादीक जावं दी म्हूण मागतां. सर तुमच्या कुटुंबाची आनी मोगाची तुमकां सर बरें मागून हे मानपात्र तुमकां अर्पण करूंक संतोश पावता. तुमच्या मोगाची सर कुटुंबादारां. देव बरें करूं. सिस्टर शर्ली तुमकां भोव अपुरबाचे उतरांचे मानपत्र आमा सुमेस्तां बराबर वाचून सांगल्याक ताका सकट कुटुंबाच्यांनी मुखार येवचें. तांणी वेदीर तुमी उबे रावच्याक विनंती आसा. सकट धाकटुल्यांनी वेदी वयर रावचें आनी सर्व मालगड्यांनी वेदी सकयल रावच्याक तुमचे लागीं विनंती. सकट कुटुंबाक आमी ताळयांचो आवाज दिवन ह्या वेदीक आमी स्वागत मागचें. आणि आता आयला वेळ सिस्टर क्रिस्टेला हिका मान करच्याक तिका गौरव दिवच्याक आनी तिका गौरव अर्पण करच्याक. पयले कुटुंबाची फुडें येतात, शॉल पांघरून तिका मान करतात. सन्मान जाता म्हणसर आमच्यो ताळयांचो आवाज, ताळयांचो शिवर निरंतर वळून वचोंक जाय आनी सिस्टरीक आमी सुमेस्तां बरें मागोंक जाय. पयले शॉल अर्पण करून कुटुंबाची मान सन्मान करतात. तशेंच मानपत्र अर्पण करता सिस्टर शर्ली फुडें वेचे आनी मानपत्र अर्पण करचें. कुटुंबाची मुखार येतात, फुलांचेलो अर्पण करतात. आनी कितें ताळयांचो आवाज आनी फळां आतां हांगासर अर्पण करच्याक परत कुटुंबाची आयती जाल्यात. आणि एक उडासाची काणीक सर कुटुंबादारा तर्फेन त्या करून सर्व नेंटुल्यांनी फुडें वेचे आनी ती मोगाची काणीक अर्पण करच्याक विनंती. येस, एक तस्वीर कुटुंबाची. ताच्या उपरांत ही तस्वीर जाल्यार सर्व धर्मिकांनी म्हणजे धर्म भयणींनी मुखार येवचें आनी तस्वीरेक तुमी सांगात दिवच्याक विनंती आसा. येस सिस्टर तशेंच रावचें. कुटुंबाची पुरा पाटी वसा, कुटुंबाची पुरा पाटी वसा. सकट धर्म भयणी मुखार येयात एक तस्वीरे खातीर. सर्व मालगडी धर्म भयणी करून वेदी सकयल रावात आनी उपरांत ज्युनियर सकट वेदी फाटल्यान तुमी रावच्याक विनंती आसा. सकट धर्म भयण्यो.
बरें मोगाचेनो याजक बापांची तस्वीर जावच्या पयलें एक विशिंग सॉंग आसा उल्हास पाटोवचें गीत आसा आनी ह्या वेदिक हांव परस स्वागत मागता सर कुटुंबादारांक एक अपरुबाचे उल्हासाचे जिबलवाचे गीत आमी सुमेस्तां बराबर सदर करच्याक कुटुंबाच्यांक आमी सुमेस्तांनी परत ताळयांचो आवाज दिवन वेदिक स्वागत मागचें तशेंच सर्व याजक बापांनी फुडें येवचें आनी तस्वीरेक तुमी सांगात दिवच्याक विनंती. ठीक हॅलो
भोव सापुरबायन भोव अर्थबरीत उतरांनी बरयल्लें उल्हासाचें गीत जिबलबाचें गीत गायन केल्या सकड कुटुंबादरांक संघ दिल्या सुमेस्तांक आमी परत आमच्या उजव्या हाताक दावात मेळोवचो तांकां ताळयांचो आवाज दिवन सर कुटुंबादरांक देव बरें करूं म्हणचें. बरें, कार्यांत मदें इल्ली बदलावण हांव करतां कित्याक वरां 1 जावंक जालीं. ताचे पयलें आमी मुखल्या कार्याक वयच्या पयलें एक शायरी हांव तुमकां सांगूंक खुशी व्हरतां. ती शायरी हांव सांगतना तुमी सुमेस्तांनी कितें म्हणचें? वा वा म्हणचें. तुमी मात्र न्ही मुखार बसल्यांनी सांगात दिवंक आसा आनी मुखार बसल्यांनी ह्या शायरींत वा वा म्हूण सांगून म्हाका तुमी पाठिंबो दिवच्याक आसा. आनी शायरी अशी आसा, आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमी दोगांक राग नजोकय. ओके, आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमी दोगांक राग हाडनो जोकय. देखून कोणेंय सिरियस जावचें नाका, ही फकत शायरी मात्र. ओके, हांवें राग म्हणटा आसतना थोड्यांचें तोंड इल्लें सिरियस जालें. ओके, ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना दोगांक आमी राग हाडनो जो. कोण म्हूण सांगतात गी? कोण म्हूण सांगतात गी? ओके, थोड्यांक सांगूंक देर पावना म्हणटात. ओके, ही फकत शायरी मात्र. ओके, हांवें सांगलां कोणेंय सिरियस जावचें नाका म्हूण सांगून. ती दोगां व्यक्ती म्हूण हांवें सांगूना, दोगां म्हूण सांगलें. आनी एक आसा आमकां रसलेलो रसनार आनी एक आसा आमकां ट्रीट करचो दाखतेर. आमकां रसलेलो रसनार आनी ट्रीट करचो दाखतेर. आनी ती शायरी अशी वेता, तुमकां लायक जाल्यार तुमी वा वा म्हणचें. जर तर देवाक रागयलो तो आमकां दाखतेरा सरशीन धाडटा. ओके, थोड्यांक लायक जावना म्हूण जालें, थोड्यांनी मात वा वा सांगलें. जर तर देवाक रागयलो तो आमकां दाखतेरा सरशीन धाडटा. जर तर देवाक रागयलो तो आमकां दाखतेरा सरशीन धाडटा. आनी जर तर दाखतेराक रागयलो तो आमकां शीदा देवा सरशीन धाडटा. आनी जर तर दाखतेराक रागयलो तो आमकां शीदा देवा सरशीन धाडटा. आनी आतां हांव तुमकां खंयसर धरना, तुमी यशंत बसोंक आसा कित्याक कार्याचे कारबारी आयते आसात. ओएसएस केटरर्स तुमकां सुमेस्तांक घेवन येतात स्टार्टर्स आनी सॉफ्ट ड्रिंक्स. ओरच्यो ओएसएस केटरर्स. बरें, हांवें सांगलें आसा कार्यांत इल्लीशी बदलावण आसतली म्हूण सांगून. ओके, कुटुंबाची आशा आसा एक गेम करीचे म्हूण सांगून, स्पॉट गेम. ओके, स्पॉट गेम करचे पयलें आमी इल्लें उलयांक एकामेका उलया न्ही. आनी जर तर हांव एकलो उलयतां त्या वेळार कार्य सोबना. आमी आनी तुमी उलयल्यार तोवल मात्र कार्याची सोबा इल्ली दोडती जाता आनी कार्यान तुमचें इनवॉल्वमेंट आसोंक साध्य जाता. ओके, आमच्या बोवारी सबार नमण्याचे व्यक्ती असतात. ओके, थोडी धर्मीक असतात, थोडी लायक असतात, थोडी काजारी बेस सोडतात, थोडी औंकवार सोडतात. असे सबार नमण्याचे व्यक्ती असतात. आणि हर एका व्यक्तीक एक एक स्टाईल म्हूण आसता, तांचीच एक स्टाईल.
ओके मस्त नवण्याचे स्टाईल ती करतात ओके खंयचे परस स्टाईल आसा ती सांगा म्हाका ओके हेअर स्टाईल ओके एक एकल्यांची एक एक स्टाईल पूण आजकाल अशें सुरू जालां पयलें अशें आसलें धवे केस जाल्यार ताका कलर घालून काळें करचें पूण आतां समा उलटा काळे केस असल्यार धवे करचे ती एक स्टाईल ओके आनी लायफस्टाईल जियोनची एक रीत आसता ओके जियोनची एक रीत आनी ओके थोडी तांच्या नेसनान थोडी वस्तू वापरतात कसले पर वस्तू वापरतात ओके चिंत्या फॉर एग्जाम्पल आता तुम्ही कॉंत तुम्ही बेंतीन घालतात ओके जर तर एका सिस्टरीन ते कॉंत म्हणटात मग ताका बेंतीन म्हणटात कॉंत ओके जर तर तुम्ही कॉवेंतांत सोन भायर आयली जाल्यार तुम्ही काले करतात पाटी वेतात आनी परतून कॉंत घालून भायर येतात वय गी वय कित्याक जर तर तुम्ही ते कॉंत वा कुरीस ना जाल्यार तुमच्या आंगार तुमकां कितें उणेपण वा रितेपण तुमकां भोगता ओके अशें थोडे संगती आसात काले बरं सांगा म्हाका ओके थोडी हेल्मेट घालतात हेल्मेटाच्या भितर कितें घालतात एक तुवालो बांदतात स्कार्फ बांदतात कित्याक तांकां केस कांय जडटात म्हूण सांगून तशें एक एकल्यांची एक एक स्टाईल आसा आनी थोडी हाताक वॉच बांदतात वय मो जर तर हाताक वॉच बांदिना तर तांकां कितेंगी हात रितो भोगता हात कितेंगी वस्त मिस जाल्ले भोगता पूण आजकाल तुका वॉच पळोवंक वा वरां पळोवंक मोबायल आसता जाल्यारय वॉच बांदतात वय मो वय पूण थोडी वॉच बांदतात रावुल्ले वॉची बांदतात न्ही रावुल्ले वॉची बांदतात आतां हांगासर आसल्या पैकी कोणे हाताक बांदले वॉच रावलां तांणी उबे रावचें ಯಾರ ಕೈಗೆ ಕಟ್ಟಿದಂತ ವಾಚ್ ನಿಂತಿದೆಯಾ ಅವರಿಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ಸಿಗುವಂತ ಅವಕಾಶ ಇದೆ ದಯಮಾಡಿ ಬೇಗನೆ ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ ಪ್ರೈಸ್ ಅನ್ನು ಡಿಕ್ಲೇರ್ ಮಾಡಿ ವೈ ವಿಕ್ಕಿ ಸಿಸ್ಟರ್ ಓಕೆ ವಿಕ್ಕಿ ಮುಕಾರ್ಯ ಸ್ಟಾಟಸ್ ಕನ್ಗೆ ಮುಕಾರ್ಯ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ನಾ ಓಕೆ ವಾಚ್ ಕಾಡುಂಗ್ನ ತೆಗಿಲಿಕ್ಕಿಲ್ಲ ವಾಚ್ ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ ओके तुमचे वॉच रावलांगी ओके तुम्ही रावा मुखार येचे म्हणना ओके आनी थोडी आसात थोडी मुखार आयली वॉच रावला म्हूण सांगून आनी थोडी आसात सांगिचे की नाका हांवें सांगिचे की नाका तुमी सांगा म्हूण सांगल्यार हांव सांगता नातर हांव सांगिना सांगिचे की थोडी आसात मुखार या आतां रावुले वॉच बांदला आनी थोडी आसात बसले गडे रावुले वॉच बांदले तांकां टेन्शन आतां मुखार गेल्यार मर्यादेचे सवाल पुरवां इगर्जेंत मिसाक म्हणल्यार अशें म्हणटात तुवें त्या दीस रावुले वॉच बांदले न्ही त्या खातीर तरी मुखार येनात ओके तशें कोणी आसल्यार विग्गी मुखार या तुमकां स्टाटस मेळटात मागीर ओके येस तशें कोणी आसात गी ह्या कुशीन आनी तें आसा न्ही ಯಾರ ಕೈಗೆ ಕಟ್ಟಿದಂತ ವಾಚ್ ನಿಂತಿದೆಯಾ ಅವ್ರಿಗೆ ಪ್ರೈಸ್ ವಿನ್ ಆಗುವಂತ ಅವಕಾಶ ಯಾರಿದ್ದೀರಿ ನಾನು ಎಲ್ಲೂ ಕೂಡ ಅನೌನ್ಸ್ ಮಾಡಿಲ್ಲ ಫಸ್ಟ್ ಬಂದವರಿಗೆ ಅವಕಾಶ ಅಂತ ಯಾರಿಗೂ ಕೂಡ ಅನೌನ್ಸ್ ಮಾಡಿಲ್ಲ ಲಾಸ್ಟ್ ಬಂದವರಿಗೆ ಕೂಡ ಪ್ರೈಸ್ ಸಿಗುವಂತ ಅವಕಾಶ ಇದೆ ಪದ್ರ 3 ಪಟಿ ವಾಚ್ ಪಳಿತಾ समासाने ओके येस सिस्टर कोणी नादगी ओके तोने वाच तू बांधू ना सत्य मनी जगी मुझे वॉच काल रावला हांवें वॉच रावलें बांदला ओके नातर म्हजे वॉच समाजता पूण कालच रावला संजेर ओके आतां इल्लेशें या आतां रावले वॉची दिसाक 2 पटी करेक्ट टायम दाखयता वय मो ನಿಂತಿರುವಂತ ವಾಚ್ ಕೂಡ ದಿವಸಕ್ಕೆ 2 ಸರ್ತಿ ಕರೆಕ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಅನ್ನು ತೋರಿಸುತ್ತದೆ आता तुमचे वॉच कितल्या वरांक रावला 7 वरांक मुझे वॉच 4:30 वरांक रावला आता आज संजेर जर 4:30 वरांक वा तिने जर 7 वरांक वॉच पळयलें वॉचाचो टायम करेक्ट आसता फाल्यां सकाळी उठून परतून 7 वरांक वॉच पळया टायम करेक्ट आसता देखून रावलें वॉच घाला म्हणून सांगून कोणी टेन्शन करीचे म्हण ना ओके आता थोडे पटी अजपा घडतात वय मो
थोडे फाटी अजाप करतात पूण हांगासरी अजाप घडोवंक पुरो थोडे फाटी रावले वॉच एमसीन एनावन्स केल्या उपरांत कितें तेंगे देंवोंक स्टार्ट जाता तशें कांय जाता की इल्लें पळोवया टायम दाखया म्हाका ओके वॉच रावला वॉच रावला वॉच रावला वॉच रावला वॉच रावला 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 बरें येस थंयसर तुमचे वॉच रावला येस आतां हांवें सांगिल्लें रावले वॉच दिसाक 2 पटी कळ्ळें करेक्ट टायम दाखयता म्हूण सांगून वय मो येस आतां सिस्टर क्रिस्टेला खंय आसात ओके सिस्टर क्रिस्टेला ओके वन्ना ओके तिची बहीण आसा सिस्टर शर्ली आसा ओके तुमकां कांय उडास आसा की सिस्टर क्रिस्टलान कितल्या वरां तिणें तिची आंगवण स्विकार केल्ली म्हूण सांगून 2 जाण आसात एट वॉट टायम एट एप्रॉक्सिमेटली बिटवीन 11 to 11:30 25 वर्सां पयले मार्चाच्या 25 तारखेर ओके आतां कोणाचें म्हणी वॉच त्या टायमाक रावलां तुमचें 1:45 ओके टायम टायम कितलो डेड जाला ओके कितलो टायम बारा ओके ओके 9:15 2:15 गी ओके तुमचो टायम दाखय म्हाका हांगा कोणेंगी बारा कितें सांगलें टायम कितलो करेक्ट 12 वरांगी ओके सो इनाम ताकाच फावो जाता कित्याक 11:30 नियरेस्ट टायम आसा ओके 11:50 12 वरांक रावना वॉच ओके 11:50 रावला येस सो नियरेस्ट आन्सर इज ओवियर सो तुमकां इनाम फावो जाता नांव तुमचें जॉस्पिन क्रास्ता या गेमाची विजेतीन जुरांतालियाचो आवाज जॉस्पिन क्रास्ता कंग्रॅच्युलेशन्स गेमांत विन जाल्ल्याक जर तर तुमकां स्टार्टर्स पावनात देखून भायर वचचें तुमी स्विकार करचें ते काउंटर आसा Riding high when I was king, I played it hard and fast, I had everything. बरें मगाचें न्हू आयच्या दिसा आमा सुमेसा तर्फेन सिस्टर नॉयलिनान आमच्या सिस्टर क्रिस्टलाक बरें मागिल्लें आसा तिणें उल्हास पाठयल्लें आसा पूण कुटुंबाची आशा आसा तांचे तर्फेन एका व्यक्तीन आयच्या दिसा सिस्टरीक बरें मागिचें आनी सिस्टरीक उल्हास पाठयचें म्हूण सांगून आनी ह्या खातीर तांणी एका व्यक्तीक विंचून काडला तो आसा तिचो मोगाचो भाव आनी मानेस्त रोनाल्ड फर्नांडीस सगळ्या कुटुंबा तर्फेन मुखार येता आनी आपली बोगना तो उसारता आनी ताच्या मोगाच्या भयणीक म्हणजे सिस्टरीक बरें मागच्याक उल्हास पटोवच्याक ह्या वेदिक हांव स्वागत मागता तुमचे हात रिते आसल्यार ताळयांचो आवाज दिवचो मानेस्त रोनाल्ड फर्नांडीसाक ह्या वेदिक आमी स्वागत मागचें जेजून त्या ग्रेस्त मनशाक जाप दिली सतस हांव तुमकां सांगता कोणी म्हजे पसत आनी सुवार्ते पसत आपलें घरदार आवय बापायक भाव भयण्यांक भुरग्या बाळांक भूंय बाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळांत 100 वांट्यांनी चड घरां भाव भयणी आवय भुरगीं भूंय बाट जोड घेतलो सांगातास दगदणी ताका सुख आसना आनी मुखल्या काळांत ताका ससनाचें जिवीत मेळटलें ही पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां रिलिजियस क्षेत्रांत वावर करच्या हर एक व्यक्तीक लागू जातात
मोगाच्या भयणी सिस्टर क्रिस्टेला, तुजे व्यक्तित्वाचेर आमी एक नदर घालीत तर आमकां दिसचें तुजें तें हास्कुरें तोंड मात्र. तिचें एक स्पेशल फ्युचर आसा, तिचें स्मायल, हर डिवायन, एंजलिक, इनोसेंट अँड चाइल्ड लायक स्मायल. हेरांतय नातिल्लें एक विशेष देणें तिच्या व्यक्तित्वाचो आरसो आनी तिच्या जिविताचें प्रतिफलन. तुमकां एक गूढ सांगता, हे स्मायल खंय तावन येता गे म्हळ्यार तिच्या नितळ, निर्मळ, मुग्ध आनी मोगाळ काळजांतावन. त्या स्मायलांत कापाटपण ना. देर इज नो हिपोक्रेसी इन दॅट. मुग्धोना, देर इज नो मास्क इन दॅट. बागार एक दैविक स्पर्श आसा, ए डिवायन टच. मोगाचें आकर्शण आसा. तिचे कडेन उलोवंक गेल्लो या गेल्ली व्यक्ती वेग्गी उठाना, संतोशान बसता. कित्याक ती देवा विशयांत केदाळे भाशणां दिना. देवाक दिता वॉट इज इनसायड हर हार्ट. तिच्या काळजांतले शेगुणाचे भंडार. तिचें काळीज ग्रेस्त देखून तिची उतरां ग्रेस्त, तिचें उलोवणें ग्रेस्त. कित्याक तिणें उलोवची उतरां तिच्या अंतर्यामितावन येवची जावन आसात. शी वॉज इन टच विथ डिवायन आनी तें तिच्या स्मायलांत रेडिएट जाता, परजळटा. हेरांतय आशिल्ली अंतर्यामिकी ती पळोवची तिची विशिश्टता. देखून सगळ्यांकी ती मनान आनी गौरवान पळोवची आनी उलोवची ती तिची दिनता. प्रायेन तिच्याकी ल्हान आशिल्ल्यांकी तिच्या अंडर काम करतल्या सर वावरड्यांक कुजनांत करच्या वावरड्यांक सयत तिणें उल्लेख करचो. कशें आसात तुमी? सिस्टर क्रिस्टेला इज अ वंडरफूल अँड ग्रेट वुमन. तिचे गुडनेस आनी बरेपण तिच्या सगळ्या जिवितांत आमकां उठोवन दिसता. तिका नांव म्हणूंक कळीतच ना. हर एक कामाक ती येस म्हणटा आनी जारी करता. खंयच्याय कामाक ती एवर रेडी विथ स्मायल. तिचें एक ध्येय वाक्य जावन आसा, म्हजें हाजीरपण ताका संतोश दिवंक पावता तर हांवें कित्याक तें करूंक नजो. म्हजें हाजीरपण ताका संतोश दिवंक पावता तर हांवें तें कित्याक करूंक नजो. कोणी तरी तिचे कडेन कुमोक विचारीत तर तो परकी जावं, भुरगीं जावं, युवा जाणां जावं, मलगाडी जावं, शी फावंड जॉय इन हेल्पिंग. सिस्टर क्रिस्टेला कुटुंबा वयर बारीच मोग. आमच्या कुटुंबांत कितेंय समस्या आयल्यार सर्व कुटुंबाच्यांनी पयलें संपर्क करचो सिस्टर क्रिस्टेलाक. आनी ती तयार. शी वॅल्यूड रिलेशनशीप. आमची माय बाब आसतना दिसाक एटलिस्ट एक पावटी पुणी कॉल करून तांची मोगान जतन घेवन तांच्या अकरेच्या दिसा पर्यंत तांचो सांगात दिली ती जावन आसा. माय आस्पत्रेंत आसतना कितलें काम आसल्यार तिचें तें पुरा करून तिच्या निमाणे घडये पर्यंत तिणें दिल्ली ती सेवा खंडीत जावन होगलीक एक फावो. सिस्टर क्रिस्टेलाक रजा मेळची 2 वर्सांक 10 दीस मात्र. ती रजा कशी करची जायगी म्हणून ती एका म्हयन्या पयलींच लेख घालून दवरता. कोक्कडा बायेकर पयले 4 दीस ते वेचे तने खंयच्यान बेळात तशें तशें वचून म्हळ्यार एक इल्लोसो टायम उरता पळय तशें देखून. कोक्कडा भयणीकर पयले 4 दीस करशिल्ले तर उपरांतले 6 दीस आमगेर आनी वल्लीगर. आमच्या दोगांयचें घर एकाच वाठारांत आसल्यान तिका एडजस्ट करूंक बारीच खुशी जातली. कोणाय की दुखय नासतना आमच्या दोनी घरच्या सर्व भुरग्यांक सांगाता घेवन तांकां मागण्यांत, शिकपांत, मुखलें जिवीत कशें रुपीत करचें ह्या सर्व विशयांचेर तांकां बरी समजोवणी दिवन जाता आसतना तिची रजाय काबार जातली. तिका कुटुंबाचेर आसो मोग पळोवन निजायकी आमची आवय बापूय नात म्हणूंक बगाना.
आमची अनेक बहीण सिस्टर शेर्ली येसेरे मेळाची दोगांय सांगाता कुटुंबाक आमच्या कुटुंबाक तांणी एक सर्ग तशें करून दवरलां. सांगाता मागणें तांचे दोगांयचे मागणें खंडीत जावन आमच्या कुटुंबाक एक व्हडलें बेसांव. तिच्या 25 वर्सांच्या सेवेचो हांवें उल्लेख केलो तर कोवेंतांत ती सर्वांक बारीस मोगाची. तिचें मिसांव फळादीक जालां कित्याक ती एक मल्टी टॅलंटेड पर्सन. सर्वांक सांगाता घेवन मोवाळ आनी अर्थभरीत उतरांनी सर्वांची मनां जिखून समर्पीत आनी त्यागा मोगाची जिणी तिच्या कोवेंतांत जियोवन देवाचो आनी पेल्याचो दुबड्या धाकट्यांचो मोग ती करनासा. आमकां बेळा कॉन्वेंटाक येचें म्हूण सांगल्यार बारीच खुशी. तांचें वातावरण सर्व सिस्टरांक आमचे थंय आसो मोग आमी थंय भेट दिल्यार आमकां फाटी येवंक मनूच येना. कित्याक म्हळ्यार तें कित्याक सादी म्हूण सांगल्यार ओन्ली बिकॉज ऑफ सिस्टर क्रिस्टेला. हे सर्व साद जाता धर्मिकांच्या संतोश भरीत काळजाची गुणाये वरवीं मात्र. तिणें म्हणचें आसा गिव रेस्पेक्ट अँड टेक रेस्पेक्ट. तिच्या 25 वर्सांच्या धर्मीक जिणेंत एक पवटीपुणे तिणें आपल्या कॉंग्रिगेशन विशयांत उलयलेंच ना. हर एक कामाक ती रेस्पेक्ट दिता. दुबळी ग्रेस्त म्हूण ताफावत ती बिलकुल करिना. 25 वर्सां आदीं क्रिस्तान ताच्या शेतांत वावरूंक तिका ताणें विंचलां ताच्या मिसावांत काम करूंक आनी संपूर्ण तरान ती तुमी समर्पण दिल्या म्हणून सांगूंक आमकां सर्वांक भोव चड अभिमान भोगता. आनी तुमकां तातूंत यथेश्ट तृप्ती आसा तें तुमकां तें पळयतना आमकां कळटा. आतां तिच्या विशयांत एक ल्हान कॉमेडी आमी ल्हान आसतना कशें आसलें आमचो म्हणून. एक भयण सिस्टर क्रिस्टेला रांदपांत भोवच चड हुशार. आमी घरा ल्हान आसतना ಒಟ್ಟಕ್ಕೂ 8 ಜನ आसल्याव. कितें जाणां 8 जाणां. बाब माय आनी आमी 6 जाणां भुरगीं. आमचें सिस्टर क्रिस्टेला 11चें पुसून घाल्लो पोळो. एक दीस खंयच्याय कारणाक लागून आमी 7 जाणां भायर गेल्ल्यो. सकाळीं गेल्ले पाटी येत आसतना 2 पार जाता म्हणून पुसून घाल्ल्या पोळ्याक घरा रावून आमी गेल्यो. मायन पेज करून दवरली आनी सिस्टर क्रिस्टेलाक चटणी कर दवरूंक सांगली. कुजनाचे कुडस पोळे नातिल्ल्या तिका कालें करचें म्हणून तूं जावना. पूण तिका ना म्हणची संवय ना. जायत म्हूण सांगून चटणी करूंक तयार जाली. एक नाल्ल घातलो. 8 जाणांचें लेख. चटणी चड जाय. आमच्या हितलांत एक व्हडलो जिरगी मिरसांगाचें झाड आसलें. तिणें लेख सुरू केलें. 1 4 पुणी मिरसांग जाय पडटीत. त्या लेखार 8 नाकली 32 जिरगी मिरसांग चटणीक तयार जाली. सगळे घर जिरगी मिरसांगेचे पोरमळान भरलें. तिचो हाती उलफतलो आसतलो. तिची चटणी खाता आसतना जाता आसतना 1 वराक सगळ्यां घरा येवन पावली. सगळ्यांच्या पोटांत उंदीर धांवतले. वेगळी हात पाय धुवन जेवंक बसली. सोहिबा साल्वोदारा सुरू जाली बोब. उदक हाड गो, हे घाल गो. माथ्यार कानांत तोंडांत वयर सकल उजो हुलोप. बियान भायर धांवली सिस्टर क्रिस्टेला. आयिल्ली पाटी सांजेर 4 वरार. त्या दिसतावन ती जिरगे मिरसांगेचें झड पळयल्ल्या कुडले एका मोयला पयस धांवता. ही जाल्ली गजाल मात्र पूण इतल्या परत जावन हाडलें. ओके इल्लें ताका हांवें कुडसिलां जायत ओके. एनिवेज मोगाळ सिस्टर क्रिस्टेला तुमी तुमची 25 वर्सांच्या मिसावांत एक दीस पुणी तुमच्या खातीर करचे नासतना हेरां खातीर जियेल्यात. देखून तुमी तुमचे थंय संतोश हाडूंक पावल्यात. मुखल्या दिसांनी तुमची सेवा आमच्या सामाजीक मस्त गरज आसा. आमी तुमच्या मोगाच्या कुटुंबाच्यांनी तुमकां उल्हास पाडयत आसतना मुखार आनीक चड आनी चड कामां तुमचे तावन तुमच्या कम्युनिटीक जावंक आसात. मुखल्या तुमच्या कामांत आनीक चड बरोवसो उदेवून दी. तुमचे थंय आसलेली तालंतां आनीक चड परजोळून दीत.
तुमचे मुखले हर एक वर्स जीवन बरोवणू जिवाळ जावं दी. तुमचो शिक्षक आणि मार्गदर्शक जेजू तुमकां सर उतारांनी राखून व्हरून दी. मोरी मायेची यथेश्ट बेसांवां तुमचेर वतू. आमकां सर्वांकी तुमच्या रिलिजियस प्रोफेशनांचो गोल्डन जुबली आसरचुंचे बाग तो सर्वेस्पर देव आमकां फावो करून दी म्हूण आमच्या सर्वांचे मागणें. तुमकां रास रास उल्हास. जे कितें वल्यामाज उलयला तो काळजांतावन उलयला आनी खंडीत जावन जे कितें ताणें सांगलां तें खंडीत जावन नीज जावन आसा. पो आपुरबायच्या उतरांनी सिस्टरीच्या जिणेचेर एक नदर आमी सुमेस्तांच्या बराबर दवरल्या. तशेंच कुटुंबा तर्फेन सिस्टरीक बरें मागल्या. उल्हास पटेला मानेस्त वालेरियन फेर्नांडीस तुमकां जमल्या सुमेस तर्फेन आमी आभार मानता. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तालयेचो आवाज आमी ताका दिवचो. जर तर आमी सुमेस्तांनी उलोवन आयच्या केंद्र बिंदून आयच्या केंद्र व्यक्तीन जर तर उलयना तर जाल्यार तें कार्य सोंपतागी खंडीत जावं ना. 25 वर्सां म्हणजे आपल्या आंगवणेचो रुपयोत्सव आचरण करच्या सिस्टर क्रिस्टलाच्या काळजांत जायती भोगणां आसात. तिच्या काळजांत जायते उमाळे आसात. तिच्या काळजांत जायते अत्रेक आसात. आनी खंडीत जावन तिच्या 25 वर्सांच्या रिलिजियस जिणेंत सबारांनी तिका सांगात दिल्लो आसा. सबारांनी तांकां आदार दिवन तिका सांगात दिवन तिका फकत मागण्याचे मात्र न्ही हेर संगतींतय तिका सांगात दिल्लो आसा. देखून सुमेस्तांक उपकार बावडच्याक आपल्या काळजांतली भोगणां उस्तून भायर घालच्याक मुखार येता सिस्टर क्रिस्टेला तुमचे मुखार घेवन आपल्या काळजांतली भोगणां. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. कित्याक ताणें केल्यान असर ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जोडून दिलां ताणें जैत. ह्या म्हज्या 25 वर्सांच्या धार्मीक जिणेच्या जुबलेवाच्या संभ्रमाक हजर जाल्ल्या म्हज्या मोगाच्या येसक बापानो, धार्मीक भयणीनो, कुटुंबादारांनो, लागशिल्ल्यान आनी पयशिल्ल्यान हजर जाल्ल्या बेळाच्या लोकांनो, कुंबळा, काय्यार, मणियांपारे आनी कासरगोडच्या अभिमानीनो, दिन वसणेच्या उतरां उलोवंक हांव आयती जाल्यां. ह्या म्हज्या वर्त्या भागी दिसा देवान म्हजे वयर वतल्ल्या सर बेसांवा पासून हांव अर्गां दितां. देवाची मजत आनी ससाय हांवें म्हज्या धार्मीक जिणेच्या हर एक घडयेंत आनी भोगलां आनी देवाचो मोग म्हज्या जिणेंत हांवें अनुभव केला. मोरये मायाच्या कळनांतल्या विनवणेन हांवें साबार जिविताचे समस्ये फूड केल्यात. तांकांच हांव ह्या वेळार दिन वाचतां आनी अर्गां दितां. देवान म्हज्या जिवितांत केल्लीं अद्भुतां आनी असर्यां हांव मेजूंक शकना. कशें हे 25 वर्सां पाशार जालीं म्हूण म्हाका समजना. दीस, म्हयने, वर्सां उबोवन गेल्ले बरी म्हाका भोगता. पूण देवाचो सासणीक मोग मात्र ससनाक बाळटा. म्हाका हो सोबीत संवसार पळोवंक आनी देवाचो मोग साकूंक कारण जाल्ली जावन आसात म्हज्या मोगाची माय आनी बाब. आज ती प्रत्यक्ष तरान आमचे मदें नान तरी स्पिरितान ती आमचे मदें खंडीत हजर आसात. तांच्या मागण्याचें भावार्थी कश्टी जिवन म्हाका प्रेरण जावन आसा. तांणी मोगान म्हजें पालन पोशण कर बरें शिकप दिवन म्हज्या जिणेंत एक दिवटी जावन ती आशिल्ली. तांणी दिल्ल्या मोगाक आनी केल्ल्या सॅक्रिफिसाक हांव खालतेपणान तांचो आभार मानतां. तांच्या मागण्या जिविताचो फळ जावन आज हांव आनी म्हजे बाय धार्मीक जावंक पावल्यो. आज म्हजो खंडीत बरोसोगी सर्गार्तावन म्हजी माय बाब, धाट्टू भावोजी आनी नेव्यू हो संभ्रम पळोवन आसात. आनी म्हाका आनी आमच्या कुटुंबाक देवाची बेसांवां मागून धाडटात. उपकार हांव बावुरतां आयच्या संभ्रमीक मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या बाप अनिल डी सिल्वा हांचो. तशेंच 6 बेटोवणी केल्ल्या सर यासाक बापांक हांव आभारी जावन आसा आनी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या जुबलेवाच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार
अर्थभरीत रितीन प्रसंग दिवन धार्मीक जिविताच्या विशयान समजणी दिवन मोतूच वडयल्ल्या भोवमानादीक बाप स्टॅनी पेरेरा बापांचो काळजातान उपकार बावुरता. म्हजें शिकप जाताच म्हाका रिलिजियस बेसाची विसरून करूंक कुमो केल्ल्या आनी चॅरिटी मेळाची वळख करून दिल्ल्या दिशा दाखयल्ल्या सिस्टर रोज फ्लोरीन हिसो हांव उपकार बावुरतां. उपकार हांव बावुरतां चॅरिटी मेळाच्या हंताच्या तरबेती वेळार म्हाका जेजूची वळख माहेत आनी रिलिजियस बेसा विशयांत म्हाका समजणी दिवन म्हज्या धार्मीक जिविताच्या पयल्या वेळार म्हाका सांगात दिल्ल्या प्रांती वडील नॉविस मिस्ट्रेस सर सांगाती सिस्टरांचो तरबेतदारांचो कोवेंताच्या सुपिरियरांचो हांव दीनपणी उगडास करतां आनी तांचे वयर देवाची आशिर्वादां मागतां. साबार याजकांनी धार्मीक भयणींनी तांच्या आदर्श जिणे तशेंच मागण्या मरिफात म्हज्या आध्यात्मीक जिणेक प्रेरण दिलां आनी हांव तांचो आभार मानतां. म्हज्या मिसां वावरा वेळी म्हज्या कामांत म्हाका आदार दिल्ल्या सर 6 वावरेड्यांचो आनी मिसाव करूंक म्हजे थंय उर्बा वाडयल्ल्या सर मलगड्यांचो युवा जाणांचो भुरग्यांचो हांव उपकार आठयतां. उपकार हांव बावुरतां हांगा आयिल्ल्या म्हज्या मोगाची चॅरिटी सिस्टरां, बेतानी सिस्टरां, CSST, SRS सिस्टरां आनी डॉमिनीक सिस्टरांचो. तुमच्या येण्या वरवीं म्हजो संतोश दडतो जाला म्हणयेत म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाचेर मोग दवरून ह्या विशेष घडिताक हजर जावन बरें मागिल्ल्या काळजात हांव देव बरें कर म्हणटां. ह्या म्हज्या संभ्रमाक हजर जावन म्हज्या विशयान बरें उलोवन मागिल्ल्या म्हज्या मोगाची इश्टीण सिस्टर नॉयलीन म्हज्या सांगाताच रावून म्हाका सरितीनी पाठिंबो आनी धैर्य दिवची मोगाची सिस्टर नॉयलीन तुमकां हांव काळजात हांव देव बरें कर म्हणटां. आज म्हज्या संतोशाच्या सुसंदर्भार म्हज्या वयल्या वर्त्या मोगान आनी अभिमानान पयसतावन येवन हांगासर जमलेल्या बेळागारांचो, कुंबळाचो, काय्यारचो, मानयंपारे आनी कासरगोडचो लोक वर्त्या मोगान ह्या उल्हासाच्या कार्याक तशेंच म्हजे खातीर मागोवंक आयल्यात. हांवें तुमचो कितलो उपकार बावुडल्यार पावसना. बरो संबंद तुमी दवरला, बरो प्रोत्साह तुमी म्हाका दिला आनी पाठिंबो दिवन म्हाका सर संगतींनी म्हजेर हुस्को दवरून म्हज्या मिसा वावरांत तुमी भागीदार जाल्यार तुमचो सर्वांचो हांव काळजातान उपकार बावुरतां आनी धन्य देवाक अर्गां दितां. आयच्या ह्या सुबलेवाच्या सुवाळ्यार म्हज्या संतोशान भाग घेतिल्ल्या सर म्हज्या मोगाच्या कुटुंबादारांचो, सैर्य धैर्यांचो, इश्टा मंत्रांचो म्हजेर मोग आनी अभिमान दवर म्हज्या खातीर मागोवंक आयिल्ल्या म्हाका दोडत्या संतोशान तुमी बरयल्यात ह्या तुमच्या मोगाक आनी बऱ्या मनाक हांव आभारी जावन आसां आनी देव बरें करूं म्हणटां. अखेरेक हांव उपकार बावुरतां म्हज्या मोगाच्या कुटुंबादारांचो. एक सांगणी आसा, सोडून आयिल्ल्या मेटांक आनी कुमोग दिल्ल्या हातांक केदींच विसरनाका. वय आज हें कार्य इतल्या दाबाजन शिस्तेन भोव अर्थाभरीत जावन मांडून हाडिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या वल्ली दट्टू, सुनीता ओनी, राणी दट्टू, साविता ओनी, वेरोनिका ओनी, बाय लिना, सिस्टर बाय शर्ली आनी सर भुरग्यांचो हांव उपकार बावुरतां. रोशन, रितेश, जॅस्मीन, वेनिशा, वेन्सिल, रॉल्डन शॉन, रॉयलिन, रियान आनी रिशल हांचो मनापूर्वकी हांव उपकार बावुरतां आनी देव बरें करूं म्हणटां. हांवें चिंतिनातलें की चड मापान साबार दिसांची तयाराय करून हाताक हात दिवन पडोवन उठून कशें आनी कितलें बरें हें कार्य करीत म्हणल्या मनोभावान बरें करचे खातीर दीस आनी रात तुमी वावुरल्यात. आवय बापायच्या स्थानार रावून कांयच उणें करिनासतना बरी तयाराय करून हो संभ्रम आनीकी दोडतो केल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी देवाची विस्नार बेसावा मागतां. उजवाड दिवन करगल्ली वात कोणाकच दिसना, दिवो पेटोवंक वतुल्लें तेल कोणाकी दिसना. रजे दिसांनी घरा वेता आसतना तांचें घर सदांच उक्तें आसून आमचे रजेचे दीस मोगान कुटुंबा समेत सारूंक अवकाश करून दितात आनी कितेंच उणें करिनासतना बऱ्यांतलें बरें दिवन म्हाका आनी म्हज्या भयण सिस्टर बायेक दादोस करतात. तें जावन आसा तुमची दादोसकाय आनी दाखोवचो मोग आनी हुस्को. तुमकां
या संभ्रमाची जबाबदारी चड पण स्वीकार केल्या मोगासो दट्टू वल्ली वनी सुनीता राणी दट्टू सविता वनी आणि म्हज्या मोगाची बाय सिस्टर शर्ली व्हडलो खर्च तुमी भरला आनी तुमचो मोग तुमच्या भयणी थंय वतला. तुमकां हांवें दिवचें वर्तें गिफ्ट म्हळ्यार म्हजें मागणें आनी सॅक्रिफीस. तुमच्या खातीर हांव सदांच मागतां आनी तुमी म्हज्या काळजा मनान सदांच उरतल्यात. ह्या वेळार हांव तुमकां मोगाची काणी दिवंक अपेक्षिता. दया करून म्हजी ल्हान काणी तुमी स्विकार करी जाय म्हणून हांव विनंती करतां. दया करून वल्ली दट्टू आणि फॅमिली मुखार येयात. राणी दट्टू आणि फॅमिली मुखार येयात. बाय लिना आणि कुटुंबाची मुखार येयात. वनी वेरोनिका दया करून तुमी मुखार येवची आनी म्हजी ल्हान काणी तुमी स्विकार करची. ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಾನು ಕೃತಜ್ಞತೆಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಲು ಅಪೇಕ್ಷಿಸುತ್ತೇನೆ. ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಬೇಳ ಚರ್ಚಿನ ಜನರು, ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷ ಸಿರಿಲ್ ಮಾಸ್ಟರ್, ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ ಸಿಸಿಲಿಯಾ, ನನ್ನ ನಿಡ್ವಳ್ ವಾರ್ಡ್ ಗುರಿಕರ್ ರಾಜು ಹಾಗೂ ಸದಸ್ಯರು, ಕಳತ್ತೂರು ವಾರ್ಡ್ ಗುರಿಕರ್ ಹೆನ್ರಿ ಹಾಗೂ ಸದಸ್ಯರು, ಸಂಘ ಸಂಸ್ಥೆಯ ಸದಸ್ಯರು, ಯುವಕರು, ಮಕ್ಕಳು, ಎಕ್ಸ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್, ಮಾಜಿ PTA ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಸುಕುಮಾರ ಸರ್ ಹಾಗೂ MPTA ಅಧ್ಯಕ್ಷೆ ಸುಲೋಚನಾ, ಈಗಿನ PTA ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಆಗಿರುವ ಶ್ರೀ ಶಂಕರ್ ಸರ್, ಎಕ್ಸಿಕ್ಯೂಟಿವ್ ಮೆಂಬರ್ಸ್ ಅದರ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾಗಿರುವ MS ಥಾಮಸ್, ಸೈಂಟ್ ಬರ್ತೊಲೊಮಿಯಾ ಸ್ಕೂಲ್ HM ಆ್ಯಂಡ್ ಸ್ಟಾಫ್, ಹೋಲಿ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ HM ಆ್ಯಂಡ್ ಸ್ಟಾಫ್, ಬೇಳ ಪರಿಸರದ ನಾಗರಿಕರು, ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್, ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್, ನನ್ನ 10ನೇ ತರಗತಿಯ ಕ್ಲಾಸ್ಮೇಟ್ಸ್, ರಿಟೈರ್ಡ್ ಟೀಚರ್ಸ್, ನನ್ನ ಪ್ರೈಮರಿ ಟೀಚರ್ಸ್, ಇವರೆಲ್ಲರೂ ನನ್ನ ಮೇಲಿನ ಪ್ರೀತಿ ಹಾಗೂ ಅಭಿಮಾನದಿಂದ ಎಲ್ಲ ಕೆಲಸ ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೇರಳದಲ್ಲಿ ಇಂದು ವರ್ಕಿಂಗ್ ಡೇ ಆದರೂ ರಜೆ ತೆಗೆದು ನನ್ನ ಸಂತೋಷದಲ್ಲಿ ನೀವು ಪಾಲ್ಗೊಂಡಿದ್ದೀರಿ. ನಾನು ಸೇವೆ ಮಾಡುತ್ತಿರುವ ಎಲ್ಲ ಸ್ಥಳಗಳಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಕಷ್ಟ ಸುಖಗಳಲ್ಲಿ ಸಕ್ರಿಯವಾಗಿ ಸ್ಪಂದಿಸಿ ಒಳ್ಳೆಯ ಸಲಹೆ ಸೂಚನೆಗಳನ್ನು ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆನ್ನೆಲುಬಾಗಿ ಆಧಾರ ಸ್ತಂಭವಾಗಿ ನಿಂತು ನನ್ನನ್ನು ಪ್ರೋತ್ಸಾಹಿಸಿದ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರಿಗೂ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ ಹಾಗೂ ಪರಮಾತ್ಮನ ಕೃಪಾ ವರಗಳನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಮೇಲೆ ನಾನು ಬೇಡುತ್ತೇನೆ. मोगचेनो अखेर एक हांवें सांगचें कितें म्हळ्यार तुमच्या मागण्याची म्हाका गरज आसा. तुमच्या मागण्यांत म्हजो उगडास काडा आनी हांव तुमच्या खातीर सदांच मागतां. सर्वांक परत देव बरें करूं. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನನ್ನ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಒನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಆಲ್.
Come on, sakar bosli, juran tali so awaz deun so kutmak. Everyone, come on. भंडार वाळता संगीत सोवाळो मौन दलता काळजांत बोरता मोगास उमाळो बँड वाजता भंडार वाळता संगीत सोवाळो मौन दलता काळजांत भरता मोगास उमाळो नाच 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 आमी नाचोया काळजाची दारां उसोवया मोगाच्या दगीन लासोया जैव आमी नाचोया जैव आमी नाचोया नाचताय तर म्हज्या वेंगेत नाच म्हज्या मोगा हसताय तर म्हाका पळोवन हास म्हज्या मोगा दुसऱ्या संगी तुवें नाचचें न्हय हेरांक पळोवन हासचें न्हय दुसऱ्या संगी तुवें नाचचें न्हय हेरांक पळोवन हासचें न्हय मोग म्हजो तुका मोग तुजो म्हाका दिल्लो आसतना तूं म्हज्या काळजान काय सोंपतलें सदां वर्णून तुका गायतलो हांव नवी पोदां आबोलिना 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 सोबाय तुजी वर्णू कुत्रा पावानान संदेश मुजो पाठयता ह्या गीत गायनान मोगार तुज्या पोडला कशें कळना केन्ना म्हजें जाशी ह्या जिवनांत Talk of the time, my baby girl, yeah, you got the moves, my love.
chosen you. The Lord has chosen you to proclaim His word divine to the people of love, to the people of joy, to the people of goodwill. The Lord has chosen you to proclaim His word divine to the people of love, to the people of joy, to the people of goodwill. Congratulations, congratulations, congratulations to you. Hearty congratulations, congratulations, congratulations to you. ಆಗಬೇಕು, ಹೇಳೋದು ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ ಅಲ್ವಾ, ಅವಳಿದ್ದಾಳೆ ಅಲ್ವಾ. ನಾವು ಯಾರು ಸಿಂಧುಲನ ಥರ ಸಿಂಧುಲಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಒಳ್ಳೆಯ ಗುಣಗಳನ್ನ ನಾವು ನಮ್ಮ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಅಳವಡಿಸ್ಬೇಕಲ್ವಾ. ಓಕೆ, ಬಟ್ ಎ ಪ್ರಿನ್ಸ್ ಡಿಡ್ ನಾಟ್ ಲೈಕ್ ದಿಸ್ ಪ್ರೌಡ್ ಗರ್ಲ್ಸ್. ಹಾಗಾದರೆ ನಾವು ಕೂಡ ಅಹಂಕಾರಿ ಆದರೆ ನಮಗೂ ಕೂಡ ಯಾರು ಇಷ್ಟಪಡೋದಿಲ್ಲ ಅಲ್ವಾ, ಹೌದಲ್ವಾ? ಹೌದು, ನಾವು ಕೂಡ ಯಾವಾಗಲೂ ಅಹಂಕಾರಿಗಳಾಗಬಾರ್ದು. Sailo chuble maso, mucha mogacha sistraso. 25 वर्षांची धर्मी चिडयेची, सुंभ्रू मोड आतुरायेची. उल्हास उल्हास तुमका उल्हास, रुपयो सौचे रास रास उल्हास. अर्गा होगणाप सिरगी बापा, मुखल्या तुमच्या चेनी एक मागतां बेळसावा. हाय सिस्टर, मारला सिस्टर. सिस्टर क्रिस्टला विशयांत दोन उतरां उलोवंक म्हाका भोव अभिमान भोगता. म्हजी आनी सिस्टरची वळख बेळा वर्गाचेंत. आमची वळख मोठी जाल्यारय आमचो मोग गुंडायसो. आज सिस्टर आपल्या धार्मीक जिणेची 25 वर्सां संपोवच्या ह्या संदर्भार हांव तिका सर बरें मागता. तिची एक भूक रुचीक म्हाका एक गूण कितें म्हळ्यार ती हर एका कामान मुखार. तिची ती आतुराई, तिची ती चुरकाता, ती खंयची जात भेदभाव लेगीत नासतना हर एका कामाक ती मुखार. तिचे ती गूण म्हाका भोव रुचता. सिस्टर, आज तुमकां हांव इतलेंच मागता की देवा लागीं तुमी आज 25 वर्सां पयल्यात, 50 जावं ती, 100 वर्सां जावं ती, तुमच्या आमी इल्ली जावं शिकता आनी की सबार जाण तुमचे हे बरे गुण पळोवन दित, सोडून दित, फुलां बरी परमळून दी. तुमकां सर बरें मागता सिस्टर. तुमकां देव तराळ आशिर्वादा, बेसांवां, बळ भलायकी हित्त चुरूक येता. तुमकां सदांच देव दी म्हण मागता. लव यू सिस्टर. Congratulations, sister. Dear Sister Christina, I am happy to hear that you are celebrating your silver jubilee. I wish you a very happy silver jubilee. The Lord who has accompanied you thus far may continue to be with you for the coming years and make you a blessing to everyone with whom you live, you serve, you come in contact with. All of them experience the Lord's presence in you. And I wish you a holy perseverance. God bless you very much. This is my prayer to you. सगळ्यांक बरो दीस मागता. सिस्टर आंटी, 25 वर्सां धार्मीक जिणेंत तुवें संपयल्याक हांव तुका बरें मागता. आंटीच्या विशयान सांगचें जाल्यार ती मोगाळ, हसकुरी तोंडाची आनी मस्त सोंसणीकायेची. दुबल्या धाकट्यात तिका एक विशेष एक हुस्को आसा आनी म्हजो आनी तिचो एक संबंद मस्त स्पेशल. आंटी तुज्या फुडाराक आमी बरें मागता. ऑल द बेस्ट आंटी. ऑल द बेस्ट. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations.
Dear Sister Christina, we, the children of Vipyan Nivas, along with our sisters, wish you a happy Silver Jubilee. May the Lord Almighty bless you abundantly and your mission. Congratulations and celebrations. We want the world to know that you're in love with me. Congratulations and jubilations. We want the world to know how happy as can be. Congratulations, dear. मोगाल सिस्टर क्रिस्टलला तुमच्या 25 वर्सांच्या धार्मिक जिणेच्या रुपसा संदर्भी तुमकां अभिनंदन पटोवंक म्हाका भोव चड अभिमान भोगता. तुमी आमकां सर्वांक चड भोव मोगाची. तुमी दिल्ली सेवा आनी हेरांतय तुमचे थंय आसो हुस्को आमकां सर्वांक एक मेरफांत जावन आसा. ह्या जुबल्याच्या संदर्भी तुमकां उलास पळयत आसतना सरस्पर देव तुमकां तुमच्या मुखल्या जिणेंत दाराळ आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण आमचे सर्वांचे मागणें. देव बरें करूं. हॅलो सिस्टर क्रिस्टला, तुमच्या ह्या रुपयाळा संभ्रमाक हांव सर बरें मागता. हे रुपें भांगार जावन भांगार वज्र जावन परजोडून दी म्हणून आशेता. तुमची धार्मीक जिणी सर रितीनी नंदन जावं दी. तुमी करची सेवा आमी मानून घेता आनी त्या सेवेचो प्रतिफळ खंडीत तुमकां देव धराळ मोपान दितलो. लांब आवक, व्हड भलायकी, सुख संतोष, समाधान हांव तुमकां सदांच आशेता. सर बरें जावं, देव बरें करूं. आयच्या दिसा भोव अपुरबाच्या उतरांनी सिस्टरीन आपली भोगणां व्यक्त केल्ली आसात आनी सुमेस्तांक तिने आपल्या काळजांतल्या गुंड्यात तावन देव बरें करूं म्हणून सांगिल्लें आसा. देखून हांव ह्या वखदां आम सुमेस्ता तर्फेन सिस्टरीक मान बगयता. तुमकां हांव सर बरें मागता आनी सिस्टर क्रिस्टलाक आमी देव बरें करूं म्हणचे अपुरबाच्या उतरांनी तिने ह्या विधीचेर आम सुमेस्तां बराबर आपली भोगणां व्यक्त करून आम सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणून सांगिल्ल्याक जुरान तालयांचो आवाज आमी मोगाल सिस्टरीक दिवच्याक विनंती. ताचे उपरांत सिस्टरीन आपली भोगणां उसारलेंच एक अपुरबायचो फ्लॅश मॉब ह्या कुटुंबांत तावन सादर जाल्लो आनी अपुरबायन ह्या नाचपान सांगा दिल्ल्या सर कुटुंबादारांक देव बरें करूं म्हणटा आसतना ह्या फ्लॅश मॉबाचे कोरियोग्राफी केल्लें आसा. फ्लॅश मॉबाचे कोरियोग्राफी केल्लें नविशा लोबो. तुकाय आमी आभार मानता, तुकाय देव बरें करूं म्हणटा. नविशाकी तालयांचो आवाज भोव अपुरबायन ताणें कोरियोग्राफी केल्ल्याक. तशेंच ताचे नंतर आमी एक नदर सिस्टरीच्या जिणेची आमी थंयसर LED स्क्रिनार आमी पळयली आसा आनी ती अपुरबायच्या रितीन पिंत्रायली. तशेंच ताचें एडिटींग केल्लें आसा मानेस्त आविन प्रेम डिसोजा अबुधाबी तावन. ताकाय आमी आभार मानता, ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. बरें, म्हाका कुटुंबाच्यांनी 5 गेम्स करूंक सांगले. वेलाचो अभाव आसा, कार्य आनीकी जावना, कार्याचो थोडो वांटो आनीकी बाकी आसा. देखून वेळाच्या अभावा खातीर गेम्स हांव कॅन्सल करता. एकच गेम आमी केलो स्पॉट गेम, आनीक एक गेम रिक्वेस्ट आसलो पूण वेळाचो अभाव आसल्यान तो गेम करूंक साथ दिना. देखून मुखलो वांटो हांगासर ह्या कुटुंबाचो म्हणजे सिस्टरीच्या भयणीचो पूत आसा रोशन डिसोजा. ताच्या काळजांत आज भोगणां आसात, ताच्या काळजांत आज भोगणाचे उमाळे आसात. आनी आतां रोशन फुडें येता आनी आपली भोगणां तो व्यक्त करता. कित्याक ताका सिस्टरीन मस्त सांगात दिल्लो आसा आनी ताच्या कश्टां वेळार ती पावल्या. देखून तो आतां मुखार येता, आपली काळजांतली भोगणां आमा सोमेस्तां बराबर व्यक्त करता. हॅलो, माईक चेक. हॅलो, म्हज्या मोगाच्या आंटी सिस्टर क्रिस्टलाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. विशेष अभिमान आनी विशेष गौरव दवरून हांव तुजे लागीं 2 उतरां उलोवंक हांव अपेक्षिता. म्हजी
मम्मी कशी की त्यात रुपार म्हजी आंटी सिस्टर क्रिस्टला आनी सिस्टर शर्ली ह्या वक्ता हांव तुका धन्यवाद पटयता आयचो हो भोवसोबी दीस फावो केल्ल्याक देवाक अर्घ पटयता तशेंच 2 उतरां उलोवंक हांव आशेता मोगाळ आंटी म्हज्या कश्टाच्या जिणे वेळार म्हजे हर एक म्हजो पाठिंबो जावन तुवें म्हाका सपोर्ट केल्ल्याक म्हाका गायड केल्ल्याक तुका हांव अर्घ पटयता आंटी मस्त देव बरें करूंक पटयता तशेंच एक दीस सुखान आसतना कॉलर जावन दी म्हजी जतन घेतिल्ल्याक आनी म्हाका कशें तुवें गायड केलां त्या रितीर हांव तुका अर्घ पटयता तशेंच म्हाका चड उतरां ह्या संदर्भार येनात हांव मस्त इमोशनल जालां उडलता न्हू जाल्यार म्हाका 2 उतरां उलयचें म्हणून बगलें त्या देखून तुका अर्घ पटयता ऑपॉर्च्युनिटी आनी रास रास उल्हास पटयता तशेंच दीपा आनी सिस्टर धन्या तुमच्या ह्या जुबलेवाच्या संदर्भात तुमकां हांव कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा देव बरें करूं देव बरें करूं रोशन डिसोजा तुका भोव अपुरबाच्या उतरांनी तुज्या मोगाच्या सिस्टर आंटीक देव बरें करूं म्हूण सांगल्याक बरें आनीक सरप्रायज आसलें कुटुंबांत न्हू आनी तें सरप्रायज वेनिशा आनी रॉयलीन तांणी दिवचें म्हूण चिंतलें पूण परत वेळाचो अभाव आसल्यान तें कार्य आमी आज हांगासर करना देखून तांचें सरप्रायज तुमी मागीर घरा सिस्टर आंटीक तुमी दिवच्याक विनंती आसा देखून वेनिश आनी रॉयलीन तुमकां देव बरें करूं उपकार मागता कार्याच्या अखेरेच्या वांट्याक सिस्टर क्रिस्टेला तुमी दाखन वेदीक येवच्याक विनंती बरें हांगासर आमी एकच गेम आसा केल्लो देखून त्या गेमांत विजेत जाल्ल्यांक इनाम दिवंक संतोश पावता नांव आपयतना मुखार येवचें आनी इनाम स्विकार करचें आनी गेमांत विन जाल्ली आसा जॉस्पिन क्रास्ता कंग्रॅच्युलेशन्स मुखार येवचें तुमी इनाम स्विकार करचें तशेंच आयच्या दिसा अपुरबायन नाच सादर केल्ल्या सर्व नाचप्यांक म्हणजे पयलें वेलकम डॅन्स आसलो त्या वेलकम डॅन्सान सांगा दिल्ल्या निकोल सॅन्शिया सियाना स्लायना आनी निया डिसोजा ह्या सर्व 25 जाणांक आमी आभार मानता तांकां देव बरें करूं म्हणटा तांकांय ताळयांचो आवाज दिवचो तुमी मुखार येवचें आनी मोगाची कानीक तुमी स्विकार करची बरें कुटुंबाच्यांनी आनी सिस्टरीन आमा सुमेज तांकां देव बरें करूं म्हूण सांगलें पूण कार्याचे उपकार आठोवची जबाबदारी म्हाका लागू जाता देखून तांकां हांव देव बरें करूंक सांगूंक संतोश पावता आज आमकां संभ्रमांत डीजे जावन सांगत दिलो आसा कुटुंबाचो डीजे मेलोडी तुका देव बरें करूं तशेंच संभ्रमाचे रुचीक जेवण तयार केलां ओएसिस केटरर्स मंगलोर तांकां देव बरें करूं आज भोव अपुरबायन फोटोग्राफी केल्ली आसा निखिल स्टुडियो मानेस्त निखिल तुका देव बरें करूं भोव अपुरबायची विधी सोबयली आनी सगळे अरेंजमेंट आनी सगळे डेकोरेशन केल्लें आसा ह्या कुटुंबाक भोव लागशिल्लो मानेस्त ग्लॅनी डेकोरेटर्स बजाल तुका देव बरें करूं हाचे सगळें कार्य लायव्ह टेलिकास्ट आसा दिव्या वाहिनी यूट्यूब चॅनलाचेर कोणे विक्षण करूं ना वा कोणाक विक्षण करूंक जाय मागीर तुमी दिव्या वाहिनी यूट्यूब पेजाक वेचे थंयसर हाचें सगळें कार्य तुमी थंयसर विक्षण करचें देखून दिव्या वाहिनीकी आमी आभार मानता देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजो आवाज तुमचे थंय पावोवंक कारण जाल्ले आसात क्रिस इलेक्ट्रॉनिक्स मंगलोर तांकांय देव बरें करूं आनी हांव आसा तुमचो इश्ट तुमचो मित्र गांवांत लागशिल्ल्या कास्याचो फ्लॉयड
डिमेल्लो कासिया मंगलोर तुमकां सुमेस्त तांक मान बगयता तुमकां सुमेस्त तांक देव बरें करूं म्हणटा. ಪ್ರಿಯ ಬಾಂಧವರೇ, ಸಂಭ್ರಮದ ಔತಣಕೂಟವು ಸಿದ್ಧವಾಗಿ ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಔತಣಕೂಟವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. 2 ಮಾಂಸಾಹಾರಿಯ ಕೌಂಟರ್, ಒಂದು ನನ್ನ ಬಲಭಾಗದಲ್ಲಿದೆ, ಹಾಗೆ ಒಂದು ನನ್ನ ಎಡಭಾಗದಲ್ಲಿದೆ. ಹಾಗೆ ಯಾರಿಗೆ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಬೇಕೋ ಅವರಿಗೆ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿಯ ಕೌಂಟರ್ ಮುಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಸಿದ್ಧವಾಗಿದೆ. ತಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಔತಣಕೂಟವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ विनंती. संभ्रमाचे जेवण आयते आसा तुमी सुमेस्तानी दादोशीमा पण जेवण स्वीकार करच्याक उपकार मागता. सिस्टरीक बरें मागोंक तिका विश करूंक अवकाश आसा. तुमी येता आसतना देकरन राईट सायडीक फाटल्यान तुमी लायन करची. थंयसर लास्ट 2 लायनी चेरां तुमी कान देगेन दवरच्याक विनंती आसा. देखून लायन ह्या कुशीन मायका कान देगेन दवरची. जेवणाचेर आशिर्वाद येदोलोस याजक बापान मागिल्ले आसा देखून आमी सुमेस्तानी जेवणाक वेचाक तुमचे लागीं विनंती आसा. कुटुंबा तर्फेन तुमकां सुमेस्तांक जेवणाक आपोवणे पावलें गी. पावल्यार सुमेस्तानी आमी कुटुंबाक आनी सिस्टरीक जोरान सांगचें देव बरें करूं. सुमेस्त सांगता आनी की जोरान तुमकां देव बरें करूं. सुमेस्तानी जेवणाक वेचें. कोणाक विश करूंक जाय विग्गी मुखार येवचें. As massive as can be, and she had bulging muscles which quite fascinated me. Yes, मोगाचनो देखन अंगतन येवंक अवकाश ना. लायन थंयसर फाटल्यान आसा. देखन तुमी गमनान दवरचें. विशींग फकत 25 मिनटांनी जाता. देखन कॅमेराच्या मुखार येनाकात, कॅमेराच्या फाटल्यान या. कॅमेराच्या फाटल्यान या देखन. ದಯಮಾಡಿ ಆ ಕಡೆ ಲೈನನ್ನು ಮಾಡಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಈ ಕಡೆ ಬರಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಇಲ್ಲ. ದಯಮಾಡಿ ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಆ ಕಡೆ ಲೈನ್ ಆಲ್ರೆಡಿ ಸೆಟ್ ಆಗಿದೆ. ದಯಮಾಡಿ ಲೈನನ್ನು ಆ ಕಡೆ ಮಾಡಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. Sometimes she hugs and kisses me until I'm out of breath. Oh my goodness, I'm afraid she'll strangle me to death. Ay-ay-yo, what shall I do? How should I save my skin? I married a female wrestler. Now look at the mess I'm in. One day we were invited to a fancy dressing ball. She dressed up like that I sing. We wrestled in the hall. We wrestled to a foxtrot. I was ಎಸ್ ದಯಮಾಡಿ ಈ ಕಡೆ ಬರ್ಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಇಲ್ಲ. ಕ್ಯಾಮರಾ ಇದೆ ಇಲ್ಲಿ. ದಯಮಾಡಿ ಹಿಂದೆ ಕಡೆಯಿಂದ ಬನ್ನಿ. ದಯಮಾಡಿ ರೈಟ್ ಸೈಡಿಗೆ ಬರ್ಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಇಲ್ಲ. ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಲೆಫ್ಟ್ ಇಂದ ಬರಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ತೇನೆ. ದಯಮಾಡಿ ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಲೆಫ್ಟಿಗೆ ಲೈನ್ ಅನ್ನು ಫಾರ್ಮ್ ಮಾಡಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಆಲ್ರೆಡಿ ವಿಶಿಂಗ್ಗೆ ನಿಂತಿದ್ದಾರೆ. ಈಗ ದಯಮಾಡಿ ಲೈನ್ಗೆ ಸೇರ್ಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. Lagi tu lagi moga tu lagi तुझो कैस मुझे कोंडा खेलता हाँ परियां लागी तू लागी मोगा तू लागी तुझो श्वास मुझे लगा लगता परियां
I hide it in the dark, then something came creeping. It told her, don't you worry, just follow everywhere I go. Top of all the mountains of valley low. Give you everything you've been dreaming of. Just let me in. Ooh. Everything you want and gold, I'll be the magic story you've been told, and you'll be safe under my control. Just let me in. Ooh. Just let me in. Ooh. She knew she was hypnotized and walking on cold thin ice. Then it broke and she awoke again. Then she ran faster and started screaming, is there someone out there? Please help me. Come get me. Behind her, she could hear it say, follow everywhere I go. Top of all the mountains of valley low. Give you everything you've been dreaming of. Just let me in. Ooh. Everything you want and gold, I'll be the magic story you've been told, and you'll be safe under my control. Just let me in. Ooh. Just let me in. Everything you want and gold, I'll be the magic story you've been told, and you'll be safe under my control. Just let me in. Ooh. Follow everywhere I go. Top of all the mountains of valley low. Give you everything you've been dreaming of. Just let me in. Ooh. Then she ran faster and started screaming, is there someone out there? Please help me. Just let me in. हसीनों ने बुलाया, गले से भी लगाया, बहुत समझाया, यही ना समझा। हसीनों ने बुलाया, गले से भी लगाया, बहुत समझाया, यही ना समझा। बहुत भोला है बेचारा, ना जाने किस पे आएगा। है अपना दिल तो आवारा, ना जाने किस पे आएगा। अजब है दीवाना, ना दर ना ठिकाना, जमी से बेगाना, फलक से जुदा। अजब है दीवाना, ना दर ना ठिकाना, जमी से बेगाना, फलक से जुदा। ये एक टूटा हुआ तारा, ना जाने किस पे आएगा। है अपना दिल तो आवारा, ना जाने किस पे आएगा। जमाना देखा सारा है सबका सहारा, ये
ये बंजारा ना जाने किस पे आएगा, है अपना दिल तो आवारा ना जाने किस पे आएगा। राया मोगाच्या राया रासकर काळजान मुजा दर्या सुकाच्या दर्या वेंग म्हाका सांगाता राया मोगाच्या राया रासकर काळजान मुजा दर्या सुकाच्या दर्या मोगाचनो जेवणाचे काउंटर खाली आसा, कोणाचे जेवण जावना वा कोणे जेवण स्वीकार करू नये करणे तुम्ही जेवण स्वीकार करच्याक तुमचे लागी उपकार मागता. विशिंगाक लायनी लांब आसा देखून तुम्ही सुरू जेवण स्वीकार करूंक अवकाश आसा. तशेंच जेवणा उपरांत आईस्क्रीम ते तुम्ही स्वीकार करच्याक तुमचे लागी विनंती. तशेंच पानबिडा काउंटर आसा, तुम्ही जेवणा उपरांत जे कोणाक पानबिडा जाय तांणी थंयसर वचून पानबिडा स्वीकार करच्याक विनंती. ಊಟ ಆದ ನಂತರ ಐಸ್ ಕ್ರೀಮ್ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ, ಅದನ್ನು ಕೂಡ ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಐಸ್ ಕ್ರೀಮ್ ಅನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಲಿಕ್ಕೆ ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ತೇನೆ. ಹಾಗೆ ಪಾನ್ ಬೀಡ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ, ನೀವು ದಯಮಾಡಿ ಪಾನ್ ಬೀಡವನ್ನು ಕೂಡ ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. तितले मात्र नाही, कार्याचो अकरेस वांटो नासून कार्य सोबोंक आसा, कार्याची सोबाय आनीक दुर्ती करच्याक आसा. देखून कार्याचो अकरेस वांटो लास्ट पार्ट विल स्टार्ट एट 2:40 PM. देखून सरकूट माच्यानी आनी सुमेस्त लक्षिल्यांनी मोगाच्यानी 2:40 आयतें जावचें. कार्याच्या अकरेच्या वांट्याक नासून तुम्ही कार्य सोबोवचें. कार्याची सोबाय तुम्ही दुर्ती करची. 3:15 म्युझिक स्टॉप जाता. म्युझिक विल स्टॉप एट 3:15 PM. मुडी तर सगळं वडकत म्हाका गावू. वालकी शिरवळ्या पारशांगे पंगल्या काम करतावू. रस्त्यार चलताना फाटल्यान रेल लागताय चेड्यांचे पुरसावू. कोण म्हाका चॉकलेट हाडून दिताय, कोण म्हाका पिक्चराक आपयताय, कोण म्हाका विसुणें सांबाळताय, कोण म्हाका पयशे दाखयताय. Come closer and listen. The beat of my heart keeps on the same. I notice it most when we kiss it. Come closer and look me tonight. That's right. Come closer and cuddle me tight. My heart goes boom bang bang boom bang bang when you are near. Boom bang bang boom bang bang loud in my ear. Pounding away, won't you be mine? Boom bang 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 all the time. It's such a lovely feeling when I'm in your arms. Don't go away, I wanna stay my whole life through. Boom bang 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 close to you. Nangona, hai, कितें जाता म्हाका कोणे सांगला तुका. आवय आवय कितें जाता म्हाका. गाडीचो हें बूम बँग बँग बूम बँग बँग बूम बँग जाता. कित्याक गाडा साक म्हज्या धक्का दिता. बूम बँग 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 आवय वाट्यार येता. तूंच जाय म्हाका नाका दिता.
해 붐뱅아 붐뱅아 다다 이다가 가라 사또 모자 덮거디다 붐뱅아 왜 왔냐니 했다 붐뱅아 뱅 쌀만한 앞가리다 विल्मा मुजा विल्मा तुका चिंतून बसला काळजादार उगड न वेंगूंक तुका रावला विल्मा मुजा विल्मा तुका चिंतून बसला काळजादार उगड न वेंगूंक तुका रावला केन्ना तूं म्हजें जावून सांगा तुजो दिताय तूं राखून तुका रावला हांव दोन काळजां एक आमचीं जावन विल्मा मुजा विल्मा तुका चिंतून बसला काळजादार उगड न वेंगूंक तुका रावला विल्मा मुजा विल्मा तुका चिंतून बसला काळजादार उगड न वेंगूंक तुका रावला रातीक तुझी स्वप्नां म्हाका पडताना जिवान म्हज्या कितें जाता कळना रातीक तुझी स्वप्नां म्हाका पडताना जिवान म्हज्या कितें जाता कळना एक फावटी वेगेन तुये मोगाचो आसरो तुगे सदांच म्हजे थंय जिये म्हाका तुजोच करून घे विल्मा मुजा विल्मा तुका चिंतून बसला काळजादार उगड न वेंगूंक तुका रावला विल्मा मुजा विल्मा तुका चिंतून बसला काळजादार उगड न वेंगूंक तुका रावला बेगीन तुझ्या घरच्यांक हांव मेळटलो काळजाचे अत्रेग सांगतलो बेगीन तुझ्या घरच्यांक हांव मेळटलो काळजाचे अत्रेग सांगतलो लग्ना बांदन एकवटो मोगाचें कुटां बांदून जीवन आमचें सारया हाय मोगा फुडार पांदया बाय विल्मा मुजा विल्मा तुका चिंतून बसला काळजादार उगड न वेंगूंक तुका रावला केन्ना तूं म्हजें जावून सांगा तुजो दिताय तूं तुका रावला जीग म्हजें रंगलाय पळय तूं येवन काळजान जालें हाय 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 दादूला काळजान गेलेलें आसाय प्रभा तूं गाडीर रोटा म्हजें नाय तर तूं मोगा तुजी रुच आसा म्हजो जीव बेबे आसा दिसता सरकार जेन्ना बरोबर आसताय तूं फोन कर मामीक सांग म्हजो मोग करताय म्हण तूं मनान म्हज्या ना कोण दुसरें आसाय फकत तूं ओय गो तूं नाका आनी दुसरें फकत जाय तूं नाका आनी दुसरें फकत जाय तूं म्हज्या वोंटार तुजें नांव गो घेवता तूंय म्हजो मोग तूं कोत्ताय कित्याक लज येताय तूं सांग म्हाका लज येताय 24 वरां म्हजें मोती नासताय तिरशे नदरेन म्हाका पळयताय तुरी आसतना तूं सांग म्हाका लज येताय म्हजो संवसार हो गुंगला रातचो सुर्या उदेला
करूंक वय मजेच करूंक हे काळी जाशेला काळजान दाळये उगडला तुझ्या जाबा म्हाका रावला तुका मजेच करूंक वय मजेच करूंक हे काळी जाशेला Bore, tu mi sumista Jewan Seuna Stananse. Manestina Florin de Souza e Capur Bace. Amar Konkan Kogol Wilfri Bimbasace Podo. Jivane Amche Munshanche. E subit pod gain Kerchake, e vidic Yono ti Aitiasa. E pod amasumis tanke Sadar Kerchake Kushivorta. Jivane Amche Munshanche Ata Tumchamakar. गाया आम्ही ते हक्कान गावपाचे
विश्वास भरवसो असताना काय केल्या नाभिरा गळ्याला संतस सनया ढाटलेल्याच्या घरा ओ जीवन जीवन हे आमचे मनशाचे सोबीत गाया आम्ही ते हक्कान गावपाचे थोड्याने दोन पंक्त्यो थोड्याने चार पंक्त्यो गावून आम्ही पाटी वचपाचे गावून आम्ही पाटी वचपाचे थँक्यू अप्रुबायचे पॉड तितलेच अप्रुबायन गायन केल्ल्या मनेस्तेन फ्लोरिन डिसोजा तुका देव बरें करूं. नदरेक तुझ्या देखता सदांय शाबीत मुजो फुडार म्हज्या स्वप्नांनी खंचलाय तो चिंतनांनी जीव हो पुकारता तुजेंच नांव दोळ्यान तुवें दोळे मेळून मोगान म्हाका देखताना म्हाकाच विसरता हांव खिणा तुजे वेगीन घुलताना DJ Bronze DJ Jackson She walks like a lady from Africa. She talks like a lady from America. She's sly like a lady from Jamaica. Yeah, she's a lady that I love. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady I love. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady I love. Ti soltano di stati morgoci, uloetano di stati pungici, ti nastano di stati mapsheci, oi ti soli moja mogaci, oi ti soli di goici, oi ti soli di goici, oi ti soli di goici, ti moja mogaci. Oi tizzoli di goici, oi tizzoli di goici, oi tizzoli di goici, it's moja mogaci. Cha cha.
थोड़ी फुर्सत भी मेरी जान कभी बाहों को दीजिए, थोड़ी फुर्सत भी मेरी जान कभी बाहों को दीजिए। बरें सकड सिस्टरीच्या कुटुंबाच्या मुखार येवचे देखून हांगासर चेरां आयिल्ली काडूंक म्हाका कुमो करची. हे सकट कुटुंबाच्या मुखार येवचे सर्व सिस्टरीच्या भावांनी तांच्या भुरग्यांनी भयणीच्या भुरग्यांनी सकट मुखार या हांगासर. Yes, सकट कुटुंबाची मुखार या हांगासर सकट मुखार या. बरें वरां 2:45 जाली आनी 11:30 घंटो मात्र 3:15 म्युजीक स्टॉप जाता. तेन कुटुंबाच्यांनी तुमी आसल्यार मात्र उरली मुखार येतात नाचोंक. ओके जर तर तुमी नासनात उरली कोणी मुखार येवचे नात. देखून कोणाच्या हातान बशी ना तांणी सुमेस्तांनी सांगात दिवचो कुटुंबाची येदोलस मुखार येवन जाल्यांत कार्याच्या 11च्या वाट्यांत उरल्यांनी मुखार येवचे नासून तुमी कार्य सोबोवचे. 11:30 घंटो डीजे मेलोडी आयतो जाला फॉर द लास्ट पार्ट. ಸೇದಬಾರದು ಆಗ್ನೆಸ್ ಕಡೆ ಹೋಗುವಾಗ ಆಗ್ನೆಸ್ ಕಡೆ ಬರುವಾಗ ಹುಡುಗಿರ ಕಡೆ ಮಾತ್ರ ನೋಡಬಾರದು. ನೋಡಿದರೆ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮಾತೊಂದ ಹೇಳ್ತೇನೆ ಬೆತ್ತಲ್ಲಿ ಸ್ಟಾಕಿಂಗ್ ಮಾತ್ರ ಮಾಡಬಾರದು. Surangani, Surangani, Kamal Kinava.
वल्लीच्या त्या गोडच्या उतरान बोला नका जीव मुजो मोठो पळून पिये नका वल्लीच्या त्या गोडच्या उतरान बोला नका करू मोग हांवें केला पत्ते म्हाका संवसारांतले सगळे सोबती दवरन तुका न्हिदेंत लिल्ली जागतना लिल्ली सगळ्यांनी रे दिसता पळोवन मुजींच लिल्ली अल्ली इल्ली कंडरे लिल्ली येन्ना उडलपणान दुल्ल आलून फुडें रापल्ली मुजेंच लिल्ली तुज्या तूं सोबीतली ना दिसाक तुजींच चिंतना तुझ्या मोगाक हांव बोलोन रातीची न्हीद म्हाका येना धडधडता काळीज मुजेल्ली ना तुजें तें रूप सोयताना तुजे विणे संवसार ना लीना ओ लीना ओ लीना धडधडता काळीज मुजेल्ली ना तुजें तें रूप सोयताना तुजे विणे संवसार ना Lina, oh Lina, oh Lina. माझे वांगडा चल नको माझे वांगडा चल नको माझे वांगडा चल नको मेरे साथ चल नको मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो माझे वांगडा चल नको मेरे साथ चल नको मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो
रोमियो रोमियो भड़के बेबियो काने गल पड़े हो खिन बुलाए बारातियों जश्नबाजी की शाम है जश्नबाजी की शाम है तिरकिट ताल पे ठुमके लगाए ताली मारा टुकुर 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 देख टका टुकुर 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 देख टका जान ले बात तेरी अदा जान ले बात तेरी अदा दिल वाले पिया का दिल चुराए ताली मारा टुकुर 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 देख टका टुकुर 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 देख टका एक शैतानी अपने महफिल रंगीन हुए उठते बाना हुआ मैं बेशाकिल हुए दुनिया चलती है तो चले दुनिया चलती है तो चले रात भर साल के संग नचे तालमा Give me some time to think. I'm in the bathroom looking at me. Facing the mirror is all I need. Wait until the Reaper takes my life. Never gonna get me out alive. I will live 1,000 million nights. My patience is waning. Is this entertaining? My patience is waning. Is this entertaining? Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache. Marrat tamam miluzi ishteti kompir, marrat tamam miluzi ishteti kompir. Alekna entrada miluzi ishtinde sayir, alekna entrada miluzi ishtinde sayir. Por amor da voz me luzi, eu fico saudade. Fazer o sentinela me luzi, levar chicotada. Fazer o sentinela me luzi, levar chicotada. Oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache. हमारी एंट्री आने दिल में बजी घंटियां रे ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟು ಓಡಿ ಹೋದನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು
ராஜாவுக்கு எல்லாரும் சொல்லு இவனை முழுவானாயும் ஜனத்திடக்க காலம் நடுத்து வச்ச சொர்க்கம் போலும் மண்டம் तेरी मैं जाकर रोक न पावा अखियां बिचों गमदियां बरसातां नू आरे गिन याद तेरी मैं जाकर रोक न पावा अखियां बिचों गमदियां बरसातां नू हो